देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा, देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू थंय जिवीत जोडूंक जेजू सशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, जुआं बाप्तिस्तान जेजूची वाट तयार केली आनी जेजू आयिल्ल्या उपरांत जेजूक वळखल्ल्यानी जेजूचो पाटलाव केलो. जुआं बाप्तिस्ताच्या शिसांनी सयत जुआंक सोडलें आनी जेजू फाटल्यान ते गेले. आज ह्याच रितीन जेजूक आमी स्विकार केला तर जेजू सवे आमचें जिवीत कोण घट करता तीर करता. जेजूच्या एकवटान आमकां भावार्थान घट करता. त्या सेवका सवे जेजू आमचो गवळी, आमी ताज्या हिणांतल्यो शेळयो. हांव ताज्या हिणांतली शेळी गी म्हणल्यार आमकां विचारी. हांव ताज्या हिणांत आसांगी, बऱ्या गवळ्याच्या हिणांत हांव आसांगी. ह्या कापाटी, ह्या विद्रोही गवळ्यांच्या हिंडांत हांव आसांगी म्हणल्यार आमकां विचारी. देखून जर तर देवाक मानवोवच्या बदलाक लोकांची ह्या पुस्तलावणी ह्या लोकांक मानवोवचे रितीन आमी जियेल्या तर आनी देवाक दिवचो स्थान या मान महिमा चुकोवन तरी आमी ह्या संवसारांतल्या सेवकांक दिलां तर देवा लागचें बक्षाने मागया. आनी पराजूच्या हिंडांत भद्र आसूंक आमच्या भावार्थान तीर रावंक कृपा मागून आमी केल्ली सर पातकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारूंक सांगता. मनांत तोंडांत विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासून सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर.
माथुया सर्गीच्या भो मोगळा बापा तुका कर्याका आनी जा देवा तुज्या पुता जेजू तें संपूर्ण तरान जाणां जावं ताजो मोग करून पाटलाव करून ताजी सेवा आमी करता आसतना जें कितें तुका मानवता तेंच करूंक आनी तूं कितें कुशी व्हरताय तेंच आमी स्विकार कर खालत्यापणान जिवचें बरें मन तूं आमकां दी ह्या वरवीं तुजें राज परगट जावं आनी सर्वांकी तुज्या हिणांत तुज्यो शेळयो जावन जिवची वाट उक्ती जावं हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सांत पावलान हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप अध्याय 13 वळ 1 तावन 9 पर्यंत. देवाक मानवोंची सेवा. भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात. तुमच्या दाराक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात. कित्याक अशे बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेणा आसता देवदूतांक सत्कार केला. बंदींत आसलेल्यांचो उगडास दवरा. तांचे सवे तुमी बंदींत आसात म्हूण लेखा. दगदणेक सांपडलेल्यांचो उगडास करा. तांचे वयर आयिल्ले बरी तुमचे वयरी कस दगद येतीत म्हूण चिंता. तुमचे मदें लग्नाभ्यासाक फावो तो स्थान मान मेळूं आनी पती पत्नी मदलो विश्वास निश्कपटी जावन आसूं. कित्याक पोसडेपण आनी प्रद्वाद आदरतल्यांची देव जडती करतलो. दुडव्याची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हळां हांव तुमकां सांगचो ना, हांव तुमकां सोन घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया सर्वेस परस म्हजो कुमोकदार कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशांच्यान म्हाका कितें करूंक जायत? तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. आपली जिणी तांणी कशी आखेर केली तें चिंतून पळया आनी तांच्या भावार्थाची देख घेया. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच. विविध आनी विचित्र शिकोवण्यांक बुलोवन आडवाटेक गुवा नाकात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया क्रिस्ता जय जय. हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय. क्रिस्ता जय जय. हालेलुया क्रिस्ता जय जय. हालेलुया क्रिस्ता जय जय. हालेलुया क्रिस्ता जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सामर्कासो शुभ वर्तमान आवस्वर्सो वळ 14 तावन 29 पर्यंत. St. Mark's Gospel, chapter 6, verses 14 to 29. हेरोद आनी जेजू. इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यांक गाजतलें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोदराच्या कानांत पडली. थोडे म्हणटले स्नान जाता जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देखून ससर्यांकोचो ह्यो पदव्यो ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटले आनी थोडे तो एक प्रवादी आदल्या काळाच्या प्रवाद्यां बरी एकलो म्हणटले. पूण हेरोद जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापुल्लो जुवांव आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणटलो. हेरोदीनस जन दाण्ण जुवांक धरयल्लो आनी कैदी करून ताका बंदींत घाल्लो. आपल्या बाबा पिलिपाचे बायले हेरोदियसाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोद तिजे लागीं लग्न जाल्लो. पूण तुज्या बाबाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांव ताका सांगिल्लें. देखून हेरोदियास जुवांवचेर द्वेश दवरून आसली आनी ताका जिवीशी मारूंक सोदताली. पूण तिका हें साद जालें ना. कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हणून वळखून हेरोद ताका भियेतलो
आनी ताका आपाय गडान अशें रगतलो. साबार फावटी जुवांवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें, तरी पळोवन ताका तो खुशेन आयकतलो. क्रमेन हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिल्यांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणासलांत येवन नाचली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. तवळ रायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्मान सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्द वांटो मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्या चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान जाता जुवांवचें शीस विचार. तक्षणांच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एका तापकांत स्नान जाता जुवांवचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपणें घाल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां उजेर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतार मोडोवंक ताणें खुशी व्हेली ना. देखून तक्षणांच ताणें एका पाऱ्यागाराक जुवांवचें शीस हाडी जय म्हणून फर्मान दिवन धाडलो. ताणें बदनेंत वचून जुवांवचें शीस कापलें आनी तें एका तापकांत घालून चलयेक हाण दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. इकोबार आयकून जुवांवचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निके पिली. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त काल आज सदां सर्वदा तोच. जेजू क्रिस्त काल आज सदां सर्वदा तोच. त्याच जेजूच्या एकवटांत आशिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, तुम्ही तुमच्या जिवितांत शिकल्यात आनी जायत्यांनी तुमकां शिकयलां. एकल्यान गी जायत्यांनी आमकां शिकयलां, शिकोवंक ना गे. आदल्या म्हयन्यांत म्हज्या भावाची पत्नी अंतरली. आमच्या मायपिरगजी गांव गेल्ल्या वेळार मोरनाक हांव शिकयलें इस्कालाच्या मुखल्यान पाशार जालो. आनी सट्ट करून म्हाका इस्काला पळयतना म्हाका शिकयल्ल्या टिचरांचो आनी मास्टरांचो म्हाका उडास आयलो. आनी आदल्या वर्सात म्हाका दुसऱ्या क्लासीन शिकयल्ल्या मोती टिचरीक कोणें सांगलें ती 100 वर्सां उतरोन अंतरली म्हणून. ती जीव आसली गी, खबर आसली जाल्यार हांव वचून तिका मेळतो म्हणलें. उतार म्हज्या तोंडांत आयलें. म्हाका तिणें शिकयलें दुसऱ्या क्लासीन. ताज्या उपरांत 7 वर्सां थंय शिकल्या उपरांत 5 वर्सां पंपेंत शिकल्या उपरांत 3 वर्सां मैसूर शिकल्या उपरांत 6 वर्सां पुना शिकल्या उपरांत आनी 2 वर्सां एमपींत शिकल्या उपरांत 16 वर्सां म्हणून सेमिनारींत आनी 12 वर्सां इस्कालांनी शिकल्या उपरांत आज जायत्या मास्टरांचो आनी टिचरांचो म्हाका उडास येता. हर एकल्याने म्हाका शिकयलां ना. पूण आज 300 मास्टर आनी टिचर साबार पोटी म्हाका शिकयल्ली थोडी म्हजेत हांव शिकोवंक आयल्यांत. देवाचें उतार हांव दिताना तें आयकोवंक आयल्यांत मात्र न्ही खालतेपणान बसून आयकलां तांणी. हांव तांचे वर्तो जालो गी, हांव तांचे वर्तो जालो गी. पूण तांणी म्हाका शिकयलां. ती म्हजी टिचरां वैगिनी, ती म्हजे मास्टर वैगिनी. आयच्या पयल्या वचपांत एक हांव उल्लेख करून खुशी व्हरतां. हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रां वचप 13 आनी वर्स 7 आयका. हिब्रूज चॅप्टर 13 and verse 7. तुमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. परत वाच. तुमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. आज जावं पुरो म्हाका सडीत स्वता आमी सर गुट उगडापे जाल्यार जावं पुरो. आज पवित्र पुस्तक वाचून आमी सड जानवाय आपणायल्यार जावं पुरो. पूण ह्या हंताक पावोवंक भाव भयणीनो जायत्या देवाच्या सेवकांनी मेटांनी हंतार म्हणल्यार बरी म्हाका चलयलां, वाडयलां, वागयलां
आणि वट केला मात्र या हंताक येवंक पावोंक ते सहकार जाल्यात वय मू ते देवाचे होता कितें म्हणटा परत वाच तुमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांचो तुमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा आज कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो जावं पुरो एकलो बरो सेवाक मेळ्ळो म्हणटाना आमकां हाच्या हाती जेजूची वळख करून दिल्ल्या ह्या देवाशी हाडिल्ल्या सेवाकांची आमी खंडन करता ह्या तांकां आमी कितें म्हणटा न्ही ते सारकें नात म्हणटा न्ही देखून आज आमी हर एक रितीन भाव भयणी तुवें आनी हांवें ह्या अंता पावोंक तुमच्या तसल्या लायक भावांनी म्हज्या जिवितांत देवाचे उतार दिवन म्हाका ह्या हंताक हाडला तुमच्या तशेल्या लायक भावांचो भावार्थ पळोवन ह्या पवित्र पुस्तकाची जन्म आयकून ह्या पळोवन ह्या तांची शिकवण आयकून देखून केदिंगस भाव भयणीनो विसरा नाकात ते विसरा नाका तितल्यांत तांकां देवाचो स्थानमान दिया म्हणना देवाचे उतार बदला कितें म्हणटा आवस 13 वळी एकता न्हू भावा भयणी बरी वयर कितें बरयलां देवाक मानवांची सेवा आतां देवाक मानवांची सेवा म्हळ्यार खाली देवाची पुजा न्ही हांवें परत एक ल्हानशी मेसेज वाचली खासदार जाल्ल्या सुरवेर पयलीं 3 वर्सां घरांत बेडरुमांत आनी पुराय परफ्यूम कितें परमटाक परफ्यूम ना तसो परफ्यूम परमटाक 3 वर्सां उपरांत घरांत ह्या रुमांनी जॉन्सन पावडर आनी काय साबू आनी काय लोशन पुराय परमळटात खंय वय मू ताजे उपरांत आनी 3 वर्सां जाल्ल्या उपरांत तुज्या घरांत आनी रुमांत पुराय डेटॉल जंतू बामू टायगर बामू ते पुराय परमळटा खंय आनी ताजे उपरांत आनी 3 वर्सां उतरल्या उपरांत हे पुराय वचून खाली अगरबत्ती मात परमळटा खंय देवाची सेवा म्हळ्यार ती की हांगा कितें बरयलां भावा भयणी बरी वयर कितें बरयलां देवाक मानवांची सेवा भाव भयणीनो देवाक मानवांची सेवा म्हळ्यार खाली आमी आरती करन पुजा करन ह्या दुंपोवन बसल्यार देवाची सेवा न्ही देवाक मानवांची सेवा कितें आतां आयका भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाका देवाची सेवा म्हळ्यार ही देवाच्या भुरग्यांक सांगाता एकामेकाचो मोग आमकां शिकयल्ल्यान सोय मोग शिकयतल्यान सोय मोग मात्र न्ही शिकतल्यान सोय तुमकां क्लासमेट्स आसात की ना तांणी तुमकां शिकयलां जाल्यार तुमी आसात की ना चड्डी दोस्त काश्टी दोस्त म्हणून कित्याक घट्ट धरला तांकां तुमी शिकतना ती तुमच्या सांगत आसतना तुमच्या गरजान ती पावतना तांच्या गरजान तूंय पावतना एकामेका आमी मोग दाखय लागीना म्हाका मुखल्या भांकर पयल्या जाग्यार बसयतालो कित्याक म्हळ्यार हांव एकदम मोठो आसलो आनेक कुशेन आनेकल्या मोठ्या चेडवाक बसयताले आनी म्हाका नांव दिलें गुब्बाची ताका नांव दिलें चिट्टे हांव चिंतलें हांव गुब्बाची जावन उरता म्हणून आमी मोठवीन देखून म्हाका गुब्बाची ताका चिट्टे म्हणून मुखार बसयल्लें पूण आतां एवढो आसता म्हाका आमी शिकतना शिकयल्यांचो मात्र न्ही शिकतना आमच्या संगात शिकतल्यांचो आमकां मोग आसा की ना इश्टागात आसा की ना ते देवाचे उतार कितें म्हणटा भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात देखून आमी गायता भावा भयणी सांगाता अर्गां देता उपकार जेजू हांव भाव उरता हायलायाता म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो गायत पळय न्ही एकल्यान सुरू केल्या पुरो भाव भयणी म्हणटा कशें सांगाता मेळ्ळें पळय गायन करूं खंय सरी आसाय देखून हें घट्ट धरा भाव भयणी असोले एक मोग असोले कितें म्हणटात मनोभाव एकामेकाचो हुस्को घट्ट धरा काही करूंक जायना काही दिवंक जायना वटना मागण्या तरी करयत गी खंयच्या एका भावाची एका भयणीची एक परिस्थिती अशी आसा म्हणटाना आमी ताजे खातीर तिजे खातीर मागण्या करयत गी देखून तांकां म्हणटा भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात तुमच्या दाराक बोडयतल्यांक बिडार दिवंक विसरा नाका मात्र न्ही तुमच्या दारार बोडयतल्यांक म्हळ्यार जावं पुरो आसरो ना आदार ना रावंक बिडार ना
देवाच्या भुरग्यांनी सुकुम करीस. देवाच्या भुरग्यांक कशें कुटुंबांत बरें कुटुंब जाल्यार भगवंत कुटुंब जाल्यार भक्तिवंत कुटुंब जाल्यार एकामेकाक कुम करता विना. आतां बरें विंगड जालां. तुजें कार्य तूं पळय, तुजें घर तूं बांद, तुज्या खर्चाक तूं जोड न्ही. पयलें आसलें तशें. आमच्या मालगड्यांत कशें आसलें, खाली कुटुंबाची मात्र शेजारची वय मू म्हाका आतां आमच्या दोळ्या आमकां रूप येता. आमगेर कहलें कार्य जाल्यार शेजारची वाणां येतालीं, शेजारची कदेलां येतालीं, भांक येताले आनी पुराय कोयत्यो कदेलां पुरो मात न्ही खाली आदाळे पुराय येताले वय की न्ही. आतां येवन दिता पळय. दुकोर धरून सक्कर धांवताले, दुकोर ओनाडूंक सक्कर येताले. आतां कित्याक ना जालां भाव भयणी. देवाक आमी पयस केलां देखून देवाच्या भुरग्यां सवय वो संबंद आमचो तुटला. देखून हांगा देवाच्यो तो परत आमकां उडास काडटा. भावां भयणी बरी एकामेकाची सेवा करा, एकामेकाच्या गरजांत पावा आनी तुमचे दार बोडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाका. बिडार दिवंक विसर नाकात. आज बाबा कितलीं घरां असल्या भाड्याक दिवंक आमकां नाकात. पाड करतात. भाड्याक दिल्यार पाड करतात. अशें हें रावोंक कोणी दिनात वय. आसो न्ही नो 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 भाड्याक दिल्यार घर पाड जाता. भाड्याक दिनासा बंद केल्ल्या घरांत भूत येवन रावता तें मात्र आमकां कळीत ना. आमची जायतीं घरां जायते जागे पणगेल पडिल्ले आनी बंद दवरल्या घरांनी जाग्यांनी भूत येवन देवसार येवन ताजें ठिकाणो करता म्हणलें जायतें कळीत ना. आनी ते जातात मागीर काळोखाचे जागो. घेतलेल्यांक आसा थंयच काळोख, रावतल्यांक आसा थंय काळोख, जियेतल्यांक आसा थंयच काळोख. पूण खंयसर आमी वाचता किर्तन 133 Psalm 133:1 जर तर भाव भयणी सगळीं आयका 133 चॅप्टर. भाऊ जर एकामेका एकवटान जियेतात, जर तर भाव भयणी सगळीं एकामेका एका घरांत एकवटांची येतात, पळया ते कितें बरें, त्या घरांत पळया सगळें बरें, कितलें सोबीत. तें घर सोबीत. कशें मागीर माथ्यार गल्ल्या खडा अशें सोबीत गी माथ्यार घाल्लें काडा वयल्यान देंवल्ल्या वावत्या आरोणाच्या खडा वयल्यान, आरोणाच्या काडा वयल्यान वावत्या ताच्या आंग वस्त्राच्या गळ्या मातणी माथ्यार घाल्लें तें तेल काडा वयल्यान देंवोन ताच्या आंग वस्त्रांच्या गळ्या पर्यंत वावत्या सुगंध तेला सारखे. सुगंध तेला सारखे म्हळ्यार सगळ्यांक घाला माथ्यार पण वेता ताजो परमळ जावं दी या त्या तेलाचो प्रभाव जावं दी सगळ्या आंगार. असं एक बिडार देवाचे आता खुशी व्हरता. देखून तांकां आमी सांगता मेळटना म्हजें म्हणलें आगे तुजें म्हणलें आगे आमचें हें कितें आमचें देव परसा देवाचीं भुरगीं देवाचें घराणें. हांवें सांगलां जुवांचें पयलें पत्र 4:4 1 John chapter 4:4 आमी देवाच्या घराण्याची म्हणटा देवाची उतर. पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची. देवाचें घराणें भाव भयणीनो. सैरिंगी शेजारचिंगी कुटुंबाचिंगी वाड्याचिंगी पिरगजीची म्हणलें नाका. आमी देवाच्या घराण्याचिंगी या सैतानाच्या घराण्याचिंगी म्हणलें एकच. हांवें सांगलां तुमकां दोनूच पंगड हांवें तुमच्या मुखार दवरचे. म्हणजे हर एक शिकोवण्यात हांवें तुमकां दवरचें देवाचें राज देवसाराचें राज. आमी देवाच्या घराण्याचे गी या सैतानाच्या घराण्याचे. देखून देवाच्या घराण्याचे न्ही आमकां थंय सांगाता मेळूंक आसा गी ना. थंयसर सांगाता मेळूंक आसा गी ना. देखून त्या म्हज्या नव्या हातूं कंतरांत सांगलां न्ही गी भावाक तुज्या दुखय नाका भयणीक तुज्या रडय नाका एकामेका सोसून वरा पावोंक आसा सर्गी घरा जेजू आमकां राखोन आसा. संवसाराक तूं आशे नाका पातकी जिणी जिये नाका म्हाका तुका जियोंक आसा कुशीताची पाळूंक आसा सर्गी राजाक पावोंक आसा. ते विंगड घरांगी एकच घर ते विविध कुटुंबांगी एकच कुटुंब. केन्ना येयलां गे आमच्या मतींत तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत केन्ना हें चिंता पायलां गी थंयसर आमी एका बापायचीं भुरगीं आनी एक कुटुंब थंय आसतलें एक बिडार
ते आसतलें एक जेवण, ते आसतलें एक नेसन, ते आसतलें सगळ्यांक एकच रितीन सन्मान. कित्याक हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत हें ना गे म्हणल्यार. देखून देवाचें उतर पयल्याच आमकां सांगता, तुमच्या दारार बोडे येतल्यांक कितें करा, तुमच्या दाराक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसरा नाका. बिडार दिवंक आसरो दिवंक विस्तार नाकात. कित्याक अशे बिडार दिवन जायत्या जणांनी नेनासता देवदूतांक कस सत्कार केला. देवाचें उतार सांगता. तशें म्हणटा हांव तुमकां सत्राय दिता, सोरांक लुटकारांक सैतानाच्या भुरग्यांक दिनाकात. देवाच्या भुरग्यांक केन्नाय बिडार दिवंक फाटीं सरनाका. क्रिस्ताच्या फाटला उदाहरण देखून तूं आपल्या शिसांक जेजून सांगलें न्ही गी, वेताना बुती जावं, चिरी जावं, वांडो जावं वरनाकात. ज्या घरांत तुमी भितर विकतात त्या घरांत ते समाधान व्हरून आसा, आनी जे कितें तुमकां दितात तें तुमी तांचे सांगाता रावा, जेवा, खाया सांगून आय जेजून. देखून आनी तशेंच करचें, एक एक दीस एक एका घरा येवचें आमी. आबा पयलें तूं सांगूकात न्ही गी, आज रांदूंक ना म्हणून. अर्थ न्ही भाव भयणीनो, आसलें आमी सोम्याच्या नांवान घेतना आशिर्वाद मेळटा. आशिर्वाद आमी ल्हान आसता केन्नाय बुकेल्या गे, आमी दुबलीं वय, गरीब वय, सांगात आमी जेतन कोणी बुकेल्लीं आसात गे, नीस पिवून तरी पेज दिवन तरी आमी आमची बूक थांबयल्या गे ना. देखून म्हालगड्यांत देवण येयल्ली ती गाद, एकल्याचे 10 जाणांनी जिवेत, 10 जाणांचे एकल्याक अर्थ वो. एकल्याचे 10 जाणां वांटून जिवेत, थंय पोट भरना जाल्यार काळीज भरता. पोट भरना पूण काळीज उल्हासान, संतोषान, मोगान काळीज आमचे उल्हासता. देखून अशें तुमी करतना देवाचें उतार सांगता, तुमी ज्ञान आसतनाच तुमी कोणाक स्वागत केलां? देवदूतांक स्वागत केलां. मास्ती वळ. कित्याक अशे बिडार दिवन जायत्या जणांनी नेनासता देवदूतांक कस सत्कार केला. देवदूतांक सत्कार केला. देखून आज भाव भयणी तुमी एक बरेपण आदारतात, तुमकां वायट जावंक देव सोडिना, तुमकां लुकसाण जावंक देव सोडिना. कोणाक तुमी आसरो दिला जाल्यार खंयचे पाड जावंक देव सोडिना. आनी तुमी भाड्याक दिता जाल्यार पयशां खातीर पाड जातलें. कोणाक तुमी सांगतात ना आतां खाली आसा, तुमी रावा, सांबाळा म्हूण दिया, पाड जावंक देव सोडिना. तांचे मुखांतर देव सांबाळटा. जागो जावं दी, आस्त जावं दी, गरज जावं दी, तुमचे बदीक जावं. देवाच्या भुरग्यांक देवाक मानवाल्ल्या, कित्याक वयर तें बरें येलां हेडिंग, देवाक मानवची सेवा. देवाक मानवची, देवाच्या भुरग्यांत देवाक मानवची सेवा. आनी मुखार ऐका, बंद आसलेल्यांचो उगडास दवरा. तशेंच आमी सुटका जोडल्या, आमी स्वतंत्र जाल्या वय, पूण जायते लोक बंद आसा. केन्नाय उडास काडला गे आमी. कितले जाण आस्पत्रेन वळवळ आसात, कितले आयसीयूंत आसात ह्या घडये, कितले जाण जैलांत आसात, कितले जाण आतां ह्या कोर्टांत आसात, कितले जाणांक हात पांयाक कोडे घालून कोर्टाक वेला ह्या घडये, कितले जाण पोलिसांच्या वाहनांत आसात, कितल्या जाणांक लाठी चार्ज जावन आज मार खावन वळवळून आसात. आमी हांगा सुरक्षीत आसा ना. आमच्या हाता पांयाक खोडे संकळी ना, आमकां खंय आस्पत्रेन न्हिदोवन आमच्या हातांक सुयो तोपून आयवी ह्या रगात सडयल्लें कांय दिसना न्ही. देखून देवाचें उतर सांगता, कित्याक म्हळ्यार मुखली वळ सांगता, आज ते कश्टांत आसात, फाल्यां हांव आनी तूं आमी कश्टांत पडचो वेळ येतलो. आयका मुखार, तांचे सवे तुमी बंदीत आसात म्हूण लेखा. आतां आमी तांचे सगळे बंदीत आसा म्हणून लेखा. दगदन्याक सांपडलेल्यांचो उगडास करा. आनी कोण दगदांनी सोसून आसात, बघून आसात, तांचो उगडास करा. तांचे वयर आयिल्ले बरी, तुमचे वयरी कश्ट दोग येतीत म्हूण चिंता. आज आमी तांच्या कश्टांत पावल्यार तुका कश्ट आयल्या वेळार ते तुज्या कश्टांत पावतात. हा सभाज तेंच्या मतीक येना. हांव आतां भद्र, हांव आतां सुरक्षीत, म्हाका कांय पिडा येना, म्हाका कांय येना, दोशी ना कांय ना. पूण हांगा देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता. तांचे वयर आयिल्ले बरी, तांचे वयर आयलेल्या बरी. तुमचे वयरी कश्ट दोग येतीत फाल्यां म्हूण तांकां आयिल्ली चिंता. पिडा आमकां येवंक साद आसा, तांचेर आयिल्ले कश्ट आमकां येवंक साद आसा. फाल्यां तांचेर जाल्ली दाड म्हणटा हांव आमचेर घालूंक दुस्मान तयार आसा.
देखून आज कितले आमी धैर्य दिसे पळया एकामेकाक सांगत दिसे पळया गरजन पावाजे पळया ल्हान ल्हान सेवा बांबय व्हडली सेवा व्हडली कामां करची गरजच ना आसल्यांतूच इल्लोसो त्याग इल्लीशी सेवा चड ना भिनाका हांवें सांगलें न्ही की तुमकां दाखला हांवें दिलो ओ भाऊ बॉम्बे येता न्हू अरे एका म्हयन्याक 200 रुपया धाडटा आनी तो हरेपटी सांगता फादर म्हाका असो सांबाळ इल्लोसो देखून हांवें इल्लेशे धाडल्यात बेजार करनाका हांवें सांगलें बाबा तुवें सकाळां परस चड धाडलाय आनी ताणें सांगचें हे 200 रुपया काली इलेक्ट्रिसिटी बिल्लात इल्लोसो म्हजो वांटो पळया न्ही ताजें मन तेदा म्हाका उडास येयलो लुकास एवांजेला वचो 21 वळी 1-4 विधवीची काणीक लुकास एवांजेला वचो 21 वळी 1-4 वयर कितें बरयलां विधवीची काणीक वय भाव ताका ल्हानशें काम आसा भोवशा ताका म्हयन्याक 2000 कितें सांबाळ मेळटा ल्हानशें काम आनी तो एका म्हयन्याक 200 रुपया धाडटा आनी जेजून कितें म्हळें चवथी वळ ह्या विधवीन सकाळां परस कित्याक हेरा सकडांनी आपले ग्रेस्त कायन बरोवन उरलेल्यांतले घाले हेरांनी हात उखोवन सकाळां की कळच्या भाशेन दिसच्या भाशेन तांचें नांव उलो करच्या भाशेन तांचे ग्रेस कायंतलें दिलें पूण हिने आपल्या दुर्बळकायेचे म्हणजे आपले तान बुकेचेच दिलें आपले तान बुकेचें दुर्बळकायेचें सगळें दिलें कसलो त्याग पळय तिसो त्याग जेजूक मेसवालो देवाक मानवाची काणीक ती विधवीची देवाक मानवाची काणी आमी व्हड आट्ट्यो घालची ती काणीक न्ही त्याग देखून हांवें सांगला संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्सा संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक जिसो मोग करचो म्हळ्यार काली जिजूस आय लव यू म्हळ्यार तो जिसो मोग न्ही भाव भयणीनो कित्याक जेजून म्हळें म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तूं हांगा आय लव यू जिजस उतरांनी पण हांगा ल्हाना भावांक तांच्या गरजान पावतात जिसो मोग करता आमी करण्यांनी आनी साबारपटी हांवें सांगलां नॉट युअर वर्ड्स your works speak louder than your words देखून जेजू म्हणा न्ही उजव्या हातान दिलें दाव्या हाताक तितून पर्यंत भाव भयणी देवाक मानवाचें आनी कोणाक मानवो आसे आनी कोणाक कळा आसे म्हणून तुजी म्हजी आमची सेवा कोणाक आमी दिला तर देवाक मानवो आसे आनी देव तुका उणें करिना आनी जायते सांगलां तुका ज्या मापान तूं दिताय त्या मापान तुका मेळटा मात्र न्ही आनी की चडीत मापान मेळटा लुकास एवांजेला वचूं 6:30 आनी 8 लूक चॅप्टर 6:38 आमी जेन्ना दिवच्या मोगान आमी कितें करता ताजो प्रतिफळ ताजो परिणाम आमी म्हणटा रिटर्न्स कितलें पळया लूक 6:38 हेरांक तुमी दिया आनी तुमकांय दितले बरत्या मापान दितले दामून दितले हालोन दितले आनी बरोवन ओमताशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले There's more joy in giving than in receiving. आणि जायते सांगला देर इज मोर जॉय इन गिविंग देन रिसिविंग दिवच्यात आमकां चड संतोश आसा न्ही घेवच्यात तुका मेळिल्ली एक वस्तू तुवें हेरांक दिलाय त्या दुबळ्यान ती घाल्ली पळोवन संतोश पावयत तुवें कित्याक तुवें घाल्ली तुकाच पळोवंक एक ल्हानशें कोटेशन हांवें वाचलें सेल्फी विशयांत सेल्फी टेकन बाय मी looking at me, telling me who I am. म्हाका सांग कोण म्हणून सांगच्या खातीर सेल्फी काडची काय तशें पूण तित आमी तुवें घालची ती वस्त हेरांनी घाल्या तर सेल्फी कर जाय सदां हर एक घडी तुज्या दोळ्या मुखार वय मू
आतां सांगचे एक दाखल्याक आतां आमच्या भावा विक्रमाक सोम्याची सेवा करतल्या ताका अंगात मागण्यांत आसल्या एका भावान ताच्या कुटुंबान बाईक दिलें हरये पटी हांव तो बायकार येताना ताजो उडास काडटा ह्या कुटुंबाचो हांव उडास काडटा सोम्या पळय तांचो त्याग आनी ह्या भावाक ह्या तुज्या सेवेंत एक आदार पळया न्ही आनी त्या कुटुंबाक खंडीत जावन हरये पटी भाव विक्रम बायकार येताना खंडीत जावन आनी एकलो भाव आसा हांगा कुटाम आसा दोगां भुरगीं आसात कुलीचें काम करता आनी एका भावान म्हाका फोन केलो आमच्या फेरारचो भाव फादर घरा एक बायक आसा कोणाक म्हण दिव्यांगी तायत बाबा हाड दिल्या न्ही आनी ह्या भावाक आमी दिलें ताणें आतां हरयपटी तो बायक आनी रितीरेक येताना म्हाका त्या कुटुंबाचो उडास येता आनी ह्या भावाक ताच्या कुटुंबा हांगा रितीरेक कसलो एक अवकाश करून दिला पळय जायते आसा दाखले उक्त्यान सांगल्यार तुमी म्हणून आनी कोणी दिता जाल्यार पळया फादर म्हाका एक गरज आसा तुमी विचारूंक येता सोड न्हू दिवंक येनात देखून म्हाका थोड्या भुरग्यांक सांगूंक गेल्ली भिरांत तुमच्या म्हाका उक्त्यान सांगता सर दाखले दितना हांवें चिंतेचे हेरांत ते उदार फोन येवं दी म्हणून सांगचें पूण आजूय उलटा खाले परिणाम असो जाता की फादर अशें कोणी आनी खालें दिल्लें जाल्यार म्हाकाय सांगा म्हाकाय गरज आसा तेन्ना हांव मागीर कश्टान पडटा जायते आसा दाखले भाव म्हयने पूण तुमच्या उगडा आसा काय हाडचें कितें म्हळ्यार देर इज मोर जॉय इन गिवींग देन इन रिसिवींग दिल्ल्यांत आमकां संतोश न्ही घेतिल्ल्यांत देखून सांगा देवाच्या वता तेंच सांगता आज आमी दिता तर तुज्या गरजान खंडीत जावन तुका कोणी तरी पावतात देखून तसली परिस्थिती आमकां येवंक साध्य आसा म्हणटा देवाच्या उतार तुमचे मध्ये लग्नाभ्यासाक फावो तो स्थानमान मेळो मात्र न्ही देवाच्या भुरग्यांनी देवाची भुरगीं म्हणल्यानी त्या कुटुंबाक खाली तूं एकलो मात्र सोम्याचो सेवक न्ही देखून आमी क्रिस्ताची जाया म्हळ्यार तूं क्रिस्ताचो जा सगळ्यान तुजें कुटुंब क्रिस्ताचें जावं दी आनी संतोश न्ही हांगा साबार क्रिस्ताची कुटुंबां आसात गी ना क्रिस्ताची कुटुंबां म्हणल्यार कितली आसा तितके हात उबार सगळें कुटामंत क्रिस्ताचें जर कितले आसत पळया संतोश न्ही गी सगळें कुटामंत क्रिस्ताचे म्हणल्यार त्या दाळा आमकां हर एकल्याचो हुस्को आसता हर एकल्याची आमकां कितें म्हणटा गरज कितें म्हणटा त्या गरजांत आमी पावता मात्र न्ही त्या दाळा त्या कुटुंबांत लग्नाभ्यासाक कुटुंबा जिविताक आवय बापाय भुरग्यां मदें संबंदी सारको उरता माया मोग खरो मोग थंय दिसता देखून तो लग्नाभ्यासाक फावो तो मान दिया आणि पती पत्नी मदलो विश्वास निष्कापटी जावन आसो देखून तूं कितले दाखले हांगा देवाच्या उतार दितना आमी सांगला पती पतीने कशें सांगाता दवरून पती पतीने समोर कसो आसा जे त्याच प्रमाणे तुजो म्हजो आमचो देवाचो मोग कसो आसा कितले दाखले आसात जेजूक सयत कुटुंबाचो मस्तक केला आनी त्या कुटुंबाचे आमकां सांदे केला जेजूक सयत पोती केला आनी सगळ्या इगज मातेक पळय सभेक पोतीन केल्या वय मू म्हळ्यार संबंद बरो संबंद भाव भयण आवय बापाय मदें बरो संबंद भुरग्यां आवय बापाय मदें बरो संबंद भुरग्यां मदें बरो संबंद आनी त्या कुटुंबांत न्ही एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका घेता गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एक क्रिस्ताक समर्पीत जाल्लीं कुटुंबां सगळें कुटामूच जेजू समर्पीत जाला म्हणटना कितलो वेळ मागण्या केल्या पुरासा नागी क्रिस्ताक समर्पीत जायनातल्या कुटुंबांनी मागण्या करतना जांबायो आळसाय न्हीद ना सुकोण काणयोचें हांव वाटेर येताना म्हणून येता तुमी घरा म्हणून काबार करा पावता पावतना जेवणाक तयार करा न्ही मागणें सांगाता नाका जेवण सांगाता पूण सगळीं क्रिस्ताचीं जाल्यार आमकां सगळो ती सांगप आसता आमकां पुरासन आगे मागण्यो करूंक म्हाका पुरासन बगोवना पुरासन बगाना आळसाय म्हाका दरिना पवित्रत्म कृपा दिता सेवा करताना पुरासन बगाना आळसाय म्हाका दरिना पवित्रत्म कृपा दिता जेजू मुझे सांगाता सदां सासा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू मुझे सांगाता सदां सासा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका तशें आसता न्ही एकामेका सांगाता म्हणून आमी वावर करतना कोणाक पुर आसा न्ही बघा ना कोणी अयो सकाळ दोनसान मुसारगी म्हणलें लेखाक देरिना कोणी हांव काली अर्द वराक मात्र येवन सेवा दिता म्हणलें दोळ हांगा कोणी सांगूंक ना
सेवा दितले आनी भरपूर सेवा सकाळी सांज मुसर उदारपणान दिल्या दिवनूच आसात. दुसरे कडेन तुम्ही पळया तुमच्या खाली उगडासाक मात्र रातचें कोणाक हांगा एक शिकोवन दिवंक आसलें ती शिकोवन दिवंक मात्र ते येतात. मागीर आयले शिकोवन दिवंक वय मू हांगा कोणी अशें आसा गी कोणी येवन दावरले कोणी खंयच्या डिपार्टमेंटांत आसा जाल्यार म्हाका सांगा. हांवें तूं गुद्द पळयलां जायत्या कडेन काल तांचें काम करूंक येतात. कोणी सिंग करूंक आसल्यार काल सिंग करतात आनी मागीर कोणी काल म्युजीक करूंक आसल्यार काल तांचो कितें आसा एका सेशन म्हणटा आमी सेशनाक म्युजीक खेळटात आनी वेतात. पण हांगासर मात्र तुमी पळयता सकाळच्यान सांज पर्यंत देवाचे उतार दितले जावं दी गायन करतले जावं दी संगीत खेळटले जावं दी सेवा दितले जावं दी सगळं पळयांनी देखून हांवें सांगलें सकड सांगाता मेळ्ळो सोमयाची स्तोते करया सर्वांक सांगाता घेवन वडवेक ताचे गावया. सकड सांगाता मेळ्ळो सोमयाचे स्तोते करया सर्वांक सांगाता घेवन वडवेक. कितलो संतोश जाता न्ही गे सगळीं मेळून आमी गायन करतना आनी सकट गायन करतना आमचो भाव जिरसर हांगा बरें संगीत दिताना वय की न्ही सकट आमी उबे रावन ताळयो पेटताना संतोश ना गे. वेळ गेल्लो तुका कळना पुरासान म्हणली ते बोगाना असले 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 कितें म्हणटात कुटां बांदून हाडा कुटुंबा मदें काले हांगा म्हण हांगा काले आमकां काले म्हणटात हांगा एक अनभोग शुक्रारचो शनिवारचो अनभोग वो तो अनभोग तुमचो जायजे घरा सदांय जावं पुरो 8 वरांची गरज ना अर्दें वर तरी न्ही अर्दें वर तरी एक कंतारगी एक इल्लें देवाचें उतारगी इल्ली विनवणीगी इल्ली स्तुतीगी इल्लें कितें म्हणटात तें सावांगी मुखार मनीस जाता की ना. पयलीं हांव घरांक आपयल्या कडेन मागण्या वताना खाली 20 मिनटां पूण 20 मिनटां जाल्यार त्या 20 मिनटांनी आमी सगळ्या कुटुंबा खातीर सांगाता घेवन मातांच्या गरजां खातीर हर एका खातीर आमी मागताले. कित्याक जायतीं कुटुंबाक भेट दिवंक आसतालें देखून 20 मिनटां ह्या खंयसर आमी सांगाता मेळ्ळ्या वेळार कुटुंबांत 2 की 3 वरां त्या धाडा सगळ्या सांगाता घेवन तितलो वेळ. ही एक कितें म्हणटात सोय काले हांगा मात्र मागण्या म्हण चिंतना भाव भयणी न्हू देखून हो संबंद तुमचो कुटुंबा मदलो संबंद वाडयचे चडयचे जाल्यार द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. तुमी आयकलां गी जें कुटाम सांगाता मागता तें कुटाम मात्र सांगाता रावता. जें कुटाम सांगाता जेवता तें कुटाम सांगाता उराना. जेवणाक खाली जेवणाक मात येवचे आसात न्ही न्ही तुमी कोणाक जेवणाक आपयलां जाल्यार कार्याक आसात ते खाली जेवणा पयलें 2 वरां मागण्या आसा मागीर जेवण आसा म्हण सांगा लोक मागण्याक येता की जेवणाक येता पळयांनी. देखून तें न्ही जें कुटाम सांगाता जेवता तें सांगाता रावता म्हणून जायना पूण जें कुटाम सांगाता मागता तें खंड सांगाता रावता. कित्याक कोण एकवट येता तांकां पवित्र आत्मो त्रिएक देव बाप पवित्र आत्म्याचो एकवट तीं आपणायतात. देखून तो अशें आसा जाल्यार भाव भयण सैतानाक इडे ना मागीर भितर सर तुमकां कश्टान घालूंक या एकामेकाची कितें म्हणटात कोडी काडूंक एकामेकाची कितें दुरसोवंक सैतानाक इडे ना. देखून तुमच्या भोंवतणी मागण्याचो पागोर उबारा आनी कित्याक पोजडेपण आनी प्रद्वार आदरतल्यांची देव उजरती संवसारी करतलो. मनशां सांगाता मेळटा कितें संवसारी मनशांनी जेवणाक खाणाक दाबाजा संभ्रमा सांगाता मेळटा कितें तांच्या तोंडांत स्टेजीचेर नाटक जाता कितें आयकतात तुमी पोजडेपण वय मू कले जोक्स नाटक जातना स्टेजीचेर खेळ करतना न्ही मदें मदें येतात न्ही जोकार येतात गी मदें मदें कोण येतात ते आसूंचे येतात न्ही पूण कसले उलोवन येता. पूण देखून हांगा देवाच्या भुरग्यां मदें देवाक समर्पीत जाल्या कुटुंबा मदें हें आसूं न्हू कितें तें पोजडेपण आनी प्रद्वार आदरतल्यांची देव उजरती करतलो. पळयांनी संवसारी संबंद ह्या दिसांनी कितें म्हणटा टॅक्नॉलॉजी वाडल्या सडल्या देखून हें सगळें भाव भयणीन देव बिरान नातलेल्यांक वो खेळ जाला. जायते कडेन लिव्ह इन रिलेशनशीप जायते कडेन कितें म्हणटा आदल बदल जायते कडेन काले म्हणटात फ्रेंडशीप. आज कोणाक कांय हें ना फातकाची कांय खांतवणी ना. देखून तांकां पयलेंत कितल्या वर्सां पयलेंत सांपावलां सांगलां पळय एब्राम बरोवन कित्याक तांचे मदें ती आसली ती सवय. देखून तुमचे मदें हें आसो न्हू जो पोजडेपण आसो न्हू जो दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. मात्र न्ही वडोल बाबा विक्रमण बरें करून देवाचें उतर काडलेलां आमकां दुडवाचो मोगस
तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6 आनी ओल्ड 9 अंदा 1 Timothy chapter 6 verse 9 and 10. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ग्रेस्त जावंक आशेतले तळण्यांक सांपडटात पासांक शिरकातात पिशा आनी लुकसाण पिश्या आनी हाडटल्या लुकसाण हाडटल्या वडण्यांक वोंदवण्यांक तळण्यांक सांपडटात कित्याक दुडवासो मोगुसू सर वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे दुडवासो मोग सर वायटाचे मूळ आनी कोणाक दुडवासो मोग आसा देवाचे उतार सांगता ते भावार्थांत पयस वेतात आणि आपली काळजा सबार कष्ट दुखांनी तांणी शिंदून आनी घेतल्या तांकां कश्ट तांकां इरार तांचे कितले समस्या आसात म्हणल्यार तेच सांगतात आनी जेन्ना लोक चड आनी चड समस्या घेवन तुजे सशी येता तुका पयले काळाचेर ताजें बेजीक कारण म्हणटा आमी द कॉज ऑफ दॅट सफरींग इज लव ऑफ मनी आनी कोणा दुडवाची आशा ना तांकां कश्ट येनात आपशें देनात भियेनाकात आयल्यार ते कश्ट म्हण दिसान पूण कोणाक दुडवाची आशा आसा तांकां कश्ट हे कश्ट कित्याक म्हळ्यार त्या दुडवान आसलेल्या दुडवान कितलें काण गेल्यार तांकां उणेंच आनी कितलें घेतल्यार कितलें दिल्यार कितलें हाडल्यार कितलें केल्यार कितलें जेवल्यार कितलें पियेल्यार कितलें भोंवल्यार तें उणेंच तांकां कश्टा वयर कश्ट म्हण दिसता तांकां हाजे पयलें एपटी हांवें तुमकां सांगिल्लें तुमच्या मतींत आसा जावं परो हांव तुमकां सीदा सांगता उक्त्यान सांगता म्हाका तुमी 10,000 रुपया म्हाकाच म्हूण दिया करसूंक आनी ते कशें करसूंचे म्हूण म्हाका कळना तुमी म्हणूं नाकात म्हाका दिया फादर हांव करशीं म्हणून खंडीत तुमी तयार आसात तुमी म्हाका 10,000 बर्थडे जालो म्हणजे त्या म्हजो आनी बर्थडे लेकर फादर हे 10,000 तुमकां तुमच्या बर्थडेक तुमी करशी ते कशें करसूंचे म्हाका कळना म्हळ्यार सर्त त्या पयशांचे आमकां म्हळ्यार म्हाका म्हज्या वैयक्तीक गरजांक सोम्याच्या कामाक आमी वापरता वय पूण कोणी दिल्लो म्हज्या कानाक गी जेवणाक गी म्हज्या काल्या न्हेसनाक गी या म्हज्या काल्या भोंवडेक गी म्हज्या काल्या एन्जॉयमेंटाक एंटरटेनमेंटाक गी कित्याक भाव भयणीन ते पळय तात्कालीक क्षणीक दुडवासो मोगस वायटाचें मूळ मात न्ही कोणी दुडू दिलो वस एन्जॉय कर म्हूण धाडलें वेचीक पोत कितें जाता वेचीक पोताची एकल्याची काणीक पुरो वेचीक पोताची एक वापार पुरो आपणा मेळिल्लो दुडू घेवन तो कितें येता एक घडी वाच न्ही तें समजतलें आमकां लुकास वांजेला वचो 15 लूक चॅप्टर 15 वर्स 12 घे उपरांत तो सांगे लागलो एकल्या मनशाक दोग पूत आसले एका मनशाक दोग पूत आशिल्ले तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हणलें कितें म्हणलें बाबा म्हज्या वांट्या घेवसो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी म्हज्या वांट्याचो वांटो म्हाका दी आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली नीती प्रकार दिली दोगांय पोतां वांटून दिली धाकट्याक दिलें व्हडल्याच्या व्हडल्याक दिलें पूण धाकट्यान कितें केलें 6 दीस गेले ना धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरो विकले ताका मेळिल्लो दुडू आस्त बदीक ताणें विकली आनी मेळिल्लो दुडू घेवन हातांत पयशे मेळटाना तो पयशिल्ल्या गांवांक भायर गांवाक भोवूंक गेलो उपरांत मस्तेन जियेलो ताणें दुडू पुरो विबाड केलो विबाडलो आज कितले जाणां सगळो संवसार भोवून दुडू विबाडतात देवाक लेख दिवंक आसा भाव भयणी खार हाडनासतना संवसार भोवून पिकनिका करून दुडू आमी विबाडला देवाक आमी लेख दिवंक आसा मस्तेन मजेन आमी दुडू विबाडला देवाक लेख दिवंक आसा आनी तसो विबाडलेल्यांक कसली परिस्थिती येतली ताचे लागीं आसलेले सगळे होगडोन काबार जातास ताजे कडेन आसलेलें सगळें करसता पर्यंत इश्ट मंत्र आनी कोण सैरे दैरे सगळे संवसार खाणा जेवणा सगळें निंगी माझा सगळें होगडायतास मागीर कहली गत येतली त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो देखून तो दुडू आसो मोगूस जर वायटाचें मूळ म्हळ्यार अर्थ देखून सुखान आसतना हरी एक दीस आमी मागता हांगासर चड वायटान विघ्नातान अनवरातान अवघडातान संवसारीक ग्रेस काय येता मारे काय केस्ताची पीड येता तूं आमकां निवार म्हणून केदेंगसी संवसाराची ग्रेस कायची आशा धरी नाकात सर्गींच्या ग्रेस कायची आशा धरा तुवें आनी हांवें ग्रेस्त जायची खंय सर्गार नाजाल्यार कितें जातालें लुकास वांजेला वचो 12:18 ते 20 पर्यंत लूक चॅप्टर 12 वर्स 18 to 20 हेच पिशा म्हणटा देव ऐका शेकी तो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोटारां मोंड घालता
आणि ओडकन बांधता दुकान बांधता सगळे म्हजे पीक सगळे म्हणजे पीक आणि म्हजो माळ तांतू तुझो भरता माल असा तो तांतू भरता उपरांत हांव म्हाका आणि अशें उपरांत म्हणटा हांव म्हणटा कशेंच म्हणटा अदृष्टवंत मनशा अदृष्टवान मनशा सबार वर्सांक साबार पावाशें वर्सांक पावाशें दास्तान केल्लें जायते तुका वय आसा एफडीन दवरलेले आसा दास्तान केल्ले आसा आस्तबदीक आसा बंगल्याकान गेल्ले आसात बिल्डिंगाकान गेल्ले आसात जागेकान गेल्ले आसात सावकासाय गे चौकासाय घे खा खा पिये पिये आणि गमात आणि मार. गम्मत मार म्हणून म्हाका सांगता पूण देवान ताका सांगलें पण त्या ग्रेस्त मनशा देवान कितें म्हळें हत्त पिशा देवान म्हळें हत्त पिशा देवान म्हळें हत्त पिशा हत्त पिशा म्हणालो देव आणि वयर कितें दिल्या ती त्या ओपार एक हेडिंग एक दिला क्रेस्त पिशाची वपार ग्रेस्त पिशाची ओपार देखून संवसाराक आशिल्ले ग्रेस्त आशिल्ल्याक देव कितें म्हणटा ग्रेस्त पिशो ग्रेस्त पिसो ह्या जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वर 1:9 तो नाही 11 पर्यंत जाकोबाचें पत्र आवस्वर 1 आणि ओळ 9 तावन किरकोळ स्थितीर आसलो भाऊ देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हूण वडवीक चिंतू देखून किरकोळ परिस्थिती आसल्याक देवान आतां ऊंच काडलो म्हणून वडवीक चिंतू तशेंच ग्रेस्त मनीस आतां एका तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो आपूण या हलके स्थितीक पावलो म्हणून देखून संतोष पावो हा संतोष पावो म्हणटा देवाच्या कित्याक कित्याक थनाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाच जातलो पळया सत्राय पळया आमी थोड्या फावटी आमकां तो ग्रेस्त जालो म्हणून न्ही हाच्या पयलीं कितले दाखले काडिल्यात हांवें तुमकां कोणी एकलो ग्रेस्त जालो म्हणून तूं चिंता करिनाका कित्याक किर्तन 40:9 ओळ 16 आनी 17 कितें म्हणटा किर्तन 40:9 ओळ 16 आनी 17 कोण एकलो ग्रेस्त कोण जालो एकलो म्हण ग्रेस्त भियेनाका जालो म्हणून तूं चिंता करिनाका ताच्या घरचे वैभव सडता म्हण चिंता नळ्यांचे घर करिनाका वचून टेरेस वचून आज बिल्डिंग वचून काल रावले राहिले पॅलेस आयले म्हणून तू चिंता चिंता करिनाका करिनाका तो मरतना कांयच वर्सो ना कोणी तो मनीस जावन मरतना कांयच वर्सो ना ताचे वैभव ताच्या फाटल्यान फोंडान देवचे ना कितले आसा संवसारान मनीस ग्रेस्त काय कुसता जाल्यार तांकां एक बरें आदारूंक दुबळ्या धाकट्यांक कुमो करूंक तांकां नाका कित्याक म्हळ्यार तांकां देवाचे उतार आनी की मेळोंक ना भाव भयणी देवाचे उतार मेळ्ळ्यार मात्र आमचे हांव हें सोड दोड येता देखून आतां फाटी हे पयले वचपाक स्वार्थ 5वी वळ दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना देखून हांगा आसल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार देवाच्या भुरग्यांक दुडवाची आशा ग्रेस्कायची आशा हांवें साबार जाणांक फोन करता तो सांबाळ उणो हांवें सांबाळ उणो जाल्यार काम बरें परिस्थिती बरी आसा जावं पुरो थंयसर काम करतल्या मदें तुका ह्या कामांत तुका जायतो काळ काम करूंक आसा व्हडलें आशेवन मागीर आसलें वगडें नाका म्हणचें हांवें साबार जाणांक सांबाळ व्हडलो जाय काम करच्या जाग्यार कश्ट काय म्हणटात नश्ट मात्र न्ही थंय सारकी समाधान ना शांती ना तें पळयनात हांगा ह्या जाग्यार समाधान आसा संतोश आसा दुबळें धाकटें जाल्यार व्हडणी सांबाळ इल्लो उणो जाल्यार व्हडणी कितलें बरें जिवीत आसा तें कोणी लेखाक धरिना आनी सांबाळ चड मेळटाना तुका इश्ट चड जातात आनी तुजें काल म्हणटा सेविंग्स म्हणटा हांव मस्त कांय उरना तुमगे ल्हानसो दाखलो दिवंक जाय आमकां केदार गरजेक ह्या बायल्या भुरग्यांक हाडल्यार तांकां आमी सगळें खावंक जेवंक रावंक दिवन 10,000 12,000 सांबाळ दिल्यार तांकां उणोवन तूं कित्याक म्हळ्यार तांकां भायर कामाक येताना 600 650 मेळटा 650 700 ते लेख घालतात ते आनी ते मेळिल्ले तक्षण ते करशितात घाऱ्या तांच्या पॉकेटीन काही येना हांगा राविल्ल्यांक 2 वर्सांनी तांच्या अकावंटांत म्हयन्याक 12,000 म्हणटाना तुमकां कळ्ळें 2 लाख 2.5 लाख 3 लाख म्हजो वट्टू जातात ते तांकां लेखाक येनात कित्याक त्या दिसा जोडुल्ले त्या दिसात ताणें खावन पिवून मार करशीचे पळ्यांनी काल एक जीव दाखलो हांवें तुमकां दिवस घरा कामाक करूंक रावना हांवें सांगलां भायर काम करतल्यांक आनी घरा काम करतल्यांक म्हयन्याचो सांबाळ धरतल्यांक मस्त फरक आसा भाव भयणी खावंक जेवंक रावंक सगळें दिवन तुका हें सगळें उरता जाल्यार मात्र न्ही समाधानाच्या जाग्यार तुका रावंक अवकाश मेळ्ळा जाल्यार बऱ्या मनशां सांगता तुका जीवन समाधानी आसा संतोशी आसा उल्हासी आसा बरें खाणें आसा सादें खाण जाल्यार भलायकेचें खाणी आसा बरी भलायकी आसा सगळें पळया न्ही अशें चिंता न्ही देवाच्या भुरग्यांनी अशें चिंतेचें न्ही दुडवाची आशा जायना जावं तुमकां तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं जिवनाक एक प्रेरण तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका कितली मांद्री तितले पाय सोड म्हणून आयकोना तुमी आयकलां मग मालगड्यांची गात कितें म्हणटात जितली मांद्री
आतां मांद्र्यो पळोवंक मेळना आतां परत बेड्डां आयल्या ती सायज पयलीं ती करून दवरल्या नाजाल्यार घरा ल्हानशी आसली एका त्यो वालीच्यो मांद्र्यो आसतल्यो वालीच्यो सिंगल मांद्र आमी 4 जाणां सिंगल आमकां न्हिदों जाता तशें 8 घालची आसली 8 घालून उशें धरनीर काली आंगाक मात तन जाता थंय मात मांद्री पांय तर नीर तशें न्हिदिल्लें आसा कितें आसा तातूंच तुमी तृप्ती जोडा देवान असं म्हणला हांव तुमकां सांडचो ना कित्याक म्हळ्यार आतां हें उतारायका तसल्यांक अंतस्करणे दुर्बळ तांचे नांव सर्गीचे तुमी दुबळे म्हणून चिंता करिनाकात तुमी गरीब म्हणून चिंता करिनाकात तांचे नांव सर्गीचे राज हांवें तुमकां जायते फावटी दाखलो दिला हांव जल्मालो दुबळ्या कुटुंबांत वाडयल्लो दुबळ्या कुटुंबांत आसाय दुबळ्या कुटुंबांत पूण खंयच्याच रितीन देवान कांय उणें करूंक ना हांगाय तेंच म्हणटा देवाचे उतार कितें म्हणटा देवान असं म्हणला देवान म्हळा हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोडून घालचो ना कोणे सांडल्या रे तो आमकां सांडिसो ना कोणे फोटयल्या रे आमकां फोटोसो ना ताचे संगी जी येतेल्या कंत दूख नासतना सासनाच्या सासना ताचे संगी जी येतेल्या कंत दूख नासतना देखून तांकां देवाचे उतार सांगता देव समचो कुमोगदार वाचती वळ देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया खऱ्या विश्वासान आमी म्हणा जे देवाक वळखले बुके नात ताने नात खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार सर्वेस परस तुजो म्हजो आमचो कुमोगदार कोणाकच हांव भियोंचो ना देखून कोणाक हांव भिवचो ना मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय कोणे म्हाका बेश्टोवंकी साथ दिना कोणाक भियेना कोणे म्हाका बेश्टोवंकी साथ दिना हांवें जायते सांगलां हांव कोणाकी भियेना कोणाकी बेश्टय ना तुमी भियेनाकात तुमी बेश्टय नाकात कित्याक हांगा कोणाक हांव भियेना म्हणल्यार स्वत कितें देव म्हजो कुमोगदार हांव कोणाच्या हातांत पडलां कोणाच्या हातांत हांव आसा कोण देवाच्या हातांत पडल्यान ती सुरक्षीत आनी कोण मनशांच्या हातांत पडल्यान ती केन्ना तो मनीस तांकां ग्रास येता म्हणल्यार सांगूंक जायना असो बारपडी आमी तुमकां देवाचें उतार काण सांगलां कीर्तन 118 आनी वळ 8 Psalm 118 and verse 8 कितले फावटी आमी तुमकां उडासा काडला कितें तें Psalm 118 verse 8 मनशाचेर विश्वास दवरच्या प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें मनशांचेर विश्वास दवरच्या प्रास सरस्पराक शरण आयल्यार बरें फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरच्या मात्र प्रास ह्या पुढाऱ्यांचेर विश्वास दवरच्या बदलाक सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें आज वो पुढारी तो पुढारी कोणी कांय बरें करना तांचे बोल्स भरूंक मात देखून आमी सरस्वराच्या शरणागत म्हळ्यार सरस्वराच्या शरणांत आयल्यार शेल्टर म्हणटा आमी ताज्या आश्रया काला सावन तर तुका आनी म्हाका आमकां कांय सून येना फाल्यां चिकन करची गरज ना आज दिल्लो फाल्यां दिता खंडीत दिता पूण मनशाच्या हातांत पडल्यार आज दिल्लो फाल्यां दिता म्हणलें बरो वचना मनशांच्या हातांत पडल्यार आज तुका दिल्लो फाल्यां तुका दितलो म्हणलो बरो सो पूण देवाच्या हातांत पडल्यार आज तुका दिल्लो फाल्यां तुका कित्याक मागीर तुमकां आयको मेळटलें जेजू काल तसो सोमी जेजू तसो काल आज तसो सदां काळ तसो आतां आनी सदां सोमी जेजू तसो काल आज तसो सदां काळ तसो आतां हें उतार हांवें कितलें 26 वर्सां 26 वर्सां पयलीं घट्ट धरिल्लें बाबा त्या दिसा त्या दिसा कितें जाय तेणी दिवनूच आयलां आनी कितले दीस उरल्यात थंय दितलो म्हणल्यार म्हाका बरो आसा देखून फाल्यांची चिंता ना हांवें तुमकां सांगलां कितलें काम जालां केन्नाच हांव तुमकां उक्त्यान सांगता केन्नाच हातांत आसोन हांवें खंयचें काम धरूंक ना म्हज्या जेजू हातांत घट्ट धरून हांवें हर एक कामां सुरू केल्या दुसरे कडेन जमो पयलें करतात न्ही कलेक्शन पयलें जाता न्ही मागीर काम सुरू जाता न्ही म्हज्या इतल्या 26 वर्सांच्या ह्या जिवितांत सोम्याच्या सेवेंत केदींच कलेक्शन जावन काम सुरू जावना पूण जेजूक घेवन काम सुरू केलां आतां आनी पोंताक पावयलां आनी पावयता कित्याक म्हळ्यार कितें वाचलें सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार सरस परस म्हजो कुमोगदार कोणाकच हांव भियोंचो ना कोणाक हांव भियोंचो ना मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय मनशांनी म्हाका कितें करूंक जाय
तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो देखूनच आतां कित्याक हांवें उल्लेख केलो म्हळ्यार कोण हे तुका धार्मीक फुडारी म्हळ्यार तुमकां संवसाराची केल्ल्यासो न्ही भियेनाकात तुमकां आत्मीक रितीन वाडयल्ल्या देखून हांगा जायतीं जाणां काली फादर जेरीक मात्र आत्मीक बापय म्हणून ह्या भावांकी देवाच्या उतर दितल्या भावांकी आत्मीक भाव म्हणून स्विकार करता देखून झापरो पळयानी देवाचे उतार दिवन वडोल बाबा विक्रमानी बरें कर सांग कोण हे तुमकां सोम्याचे फाटलावदार केल्यात सोम्याच्या एक वटान दवरला जेजूची खरी वळख दिवन तुमकां सुटका सोडवून देवाच्या उतरा मुखांत वडोलान बरें सांगलां न्ही रोमाकारान बरयल्या पत्रांत आनी हांव स्वर 10 वर्ड 14 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 14 बरें का सांगलां कित्याक गरजेची म्हणून संदेश आपशन ते येना धाडलेल्यांक आमी आयकल्या शिवाय आनी धाडटलो आसल्या शिवाय आमकां संदेश आपशन धर्माक मेळना म्हणल्या विशयान ऐका पूण ताका सत मानूंक नातलेले वय आज तूं आनी हांव जेजू सत मानूंक शकल्या तर सत मानता तर आपशन सत मानता गी सांगा हांव सत मानता तसो विश्वास जाता म्हजो भाव तितलो घट्ट निट्ट आनी फिट्ट गी आनी इतलो टायट गी कोणें लूज करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार आयकून हांव सत मानलेल्या वरवीं आनी त्या देवाचें उतार म्हाका मेळयलें तुमचें तसल्या लायक भावांत हांव न्ही तुमचें न्हू पूण तुमचें तसलें लायक भावांत हांव 26 वर्सां पळय न्ही ह्या जगांत हांव ह्या वडिलांत हांव देखून हांगा देवाचें कितें म्हणटा वाचता पूण ताका सत मानूंक नातलेले ताका सत मानूंक नातलेले ताका उलो मारतले कशे वय आज तुमी जेजूक उलो मारतात फादर जेरीक उलो मारिनात आनी म्हाका उलो मारलेले हांव तुमकां सांगता पळय एका हिंदू भावान म्हाका कोणी हांगा मागण्या येतले आनी म्हजे नंबर दिला फादर जेरी कडेन सांग तूं बरें जाता हांवें सांगलें म्हाका भावार्थ म्हज्या जेजूचेर म्हाका तो गूण करता तुका भावार्थ म्हजेर जाल्यार कांय करूंक जायना म्हळ्यार सीदा तातूंत कांय ना तुजो भावार्थ फादर जेरीचेर जाल्यार कांय करूंक जायना म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर देखून म्हाका बरें जाता आनी तुका भावार्थ जेजूचेर आसा जाल्यार तुवें फादर जेरीक सांगची गरज ना एक हप्तो तूं जेजू कडेन तुंचो माग आनी पळय तोच दिता तुका म्हळ्यार हांगा येवंक सोडिना हांव म्हजेच अशी येवंक हांव सोडिना पूण हांगा येतले आनी कोणें नंबर दिलो ताका आतां तुमी नंबर दिल्यार भावार्थ कोणाचेर तुमी फादर जेरीचो नंबर दिल्यार भावार्थ कोणाचेर ताका जेरीचेर खंय जेजूचेर जेजूचो नंबर दिया ही गरज ह्या इगर्जेक धाडा न्ही खंयच्याय इगर्जेक हें वाचून पळोवन दी ताजो भावार्थ जेजूचेर येवन दी ताज्या जिवितांत जिवितूच ताका एका दिसाक न्ही एका घडयेक न्ही सगळ्या ताज्या जिवितांतच ताका सुटका मेळटली आनी ताच्या विशयान तांणी आयकलेंच ना जाल्यार वय जेजू विशयान कोणेंच आयकोंक ना जाल्यार ताका ते सत मानतले कशे वय कशें सत मानतले आज आमी सत मानता आयकल्ल्या वरवीं आज आमचो तुजो आमचो भावार्थ तितलो घट जाला मात्र न्ही आमी आमच्या क्रिस्ताची जावं की आमच्या भावार्थांत तितली घट जावंक आमी आयकल्ल्या वरवीं कितें आयकल्ल्या वरवीं कोणाक आयकल्ल्या वरवीं न्ही कितें आयकल्ल्या वरवीं देवाचे उतार आयकल्ल्या वरवीं जावं पुरो फादर जेरीन दिला भाव एंड्रून दिला भाव स्टॅनीन दिला भाव विक्रमान दिला जायत्यांनी दिला जावं पुरो पण कोणेंय दिल्यार आयकोन आमी घट जायचे भावार्थांत आनी भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर जेजूचेर देखून आज म्हजो भावार्थ तुमचेर न्ही आनी कोणाचेर न्ही आनी तुमचो भावार्थ तेजेर न्ही मनशांचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जाय जेजूचेर भावार्थाची डाल न्ही आसाबारांचो भावार्थ सरकोणा देखून भावार्थाची डाल आमी वाचता एफएस घरान पयल्या पत्रां वाचता 6 आनी वळो 14 भावार्थाची ढाल घेया म्हणटा ऐका एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 14 पाटी सरण आसतना तुम्ही दृढ रावची गरज दृढ रावची गरज सत जावन तुमचो कमर बांद सत जावन ते तुमचे कमर बांद आणि नीत जावन तुमचे हृदय नीत हे सत जाना जाल्या उपरांत देवान तुजे तावन आशेवची ती नीत जावन दी तुझ्या हृदय कावाची समाधानाची सुवार्ता परगड करूंक तुमकां आसा ती उर्बस तुमच्या पायांचे मोचे सदांच भावार्थाची डाल घेया भावार्थाची डाल हांवें सांगना तुमकां तुमचो भावार्थ दंडाळल्यार गेले सगळ्यांक दंडाळले भावार्थ गेलो सगळ्यांक गेलो तुमची बुन्यादच जाल्ली देखून तुमचो भावार्थ कोणाचेर म्हणलें तुमकांच विचारा तुमचो भावार्थ एका संस्थेचेर गी या तुमचो भावार्थ काल एका या पवित्र पुस्तकाचेर गी या तुमचो भावार्थ काल एका खंयच्या एका सेवकाचेर गी या तुमचो भावार्थ जेजूचेर सेवकांनी वरी जे तुका जेजू सरची या पवित्र पुस्तकांनी वरी जे तुका जेजू सरची हर एका संस्थ्यान या समाजान या संघान या मागण्याच्या जमतेने तुका वरी जे जेजू सरशी आणि तुझो भावार्थ जेजूचेर न्हय कोणाचेर
आज जायतींना आयका हाका आयकता ताका आयकता तो अजापान करता अजाप देव सारी करता म्हण सांगला अन्य धर्मांत अजापानान की हरी हरिनी लोक येता माथ्यार पुटल्यो दवर न्हू खाली पांयान सोलो न्हू तांकां अजापा जायना ते तरी ती अजापां कोण करता अजापां पळोवन तुमी देवाक सत मानी नाकात आत्म्याची बाचावी कोणें तुमकां जोड दिल्या म्हणल्यार पळोवन सत माना कित्याक हांवें तुमकां सांगलां उगडापांच्या बुकांत अवश्य 16 वळ 13 आनी 14 अजापां देव सार करता म्हण देवाची उतार सांगता हे ते व्हड व्हड अजापां करचे अशुद्ध आत्मे म्हणटा देवाची उतार ऐका उगडापांच्या बुका अवश्य 16 वळ 13 आनी 14 आणि हांवें माणक्या बरी दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले त्या महासर्पाच्या त्या मनजतीच्या आणि त्या फुटकिऱ्या प्रवाद्यांच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले म्हाका दिसले येस आत्मे येस ते आत्मे अद्भुता करून दाखयतले देवसार अजापां विज्मितां असर्यां करून दाखोवचे देवसार दाखोवचे देवसार मागीर कितें ही अजापांनी आत्म्याची बाचावी जायची तुमच्या शिरास्त्रान एफेसकारांक बरयलें पत्रावस्वर 6 वळ 17 बाचावेचे देणे बाचावेचे देणे बाचावी खंयची आत्म्याची बाचावी आज जेजू ते म्हजो आत्मो बाचाव जाला आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या जाकेवाक बाचावी कशी आयली हा जेजू ताच्या जिवितांत प्रवेश जावन ताणें जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं न्ही ग्रेस्कायक न्ही आस्तीक न्ही अन्यायाक अनितीक देखून आज आत्म्याची बाचावी जोडुल्ली आमी ग्रेस्त भाव भयणीनो म्हजें एकच काम तुमी तुमच्या भावार्थान तीर रावाचे भावार्थ जेजूचेर पाटी आतां पयल्या वाचपाक त्या आपली जिणी तांणी कशें आखेर केली ते चिंतून पळया ती वळ परतन वाचता तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा आपली जिणी तांणी कशी आखेर केली ते चिंतून पळया तांचो भावार्थांनी सांबाळून कशें तांची जिणी तांणी आखेर केली सांदा भक्तांनी जावं दे मरियमान जावं दे कोणी ते जावं दे या आपोस्तलांनी जावं दे देवदूतांनी जावं दे या देवाचे उतार दितेल्यांनी जावं दे तांणी तांची जिणी कशी आखेर केली ते चिंतून पळया आणि तांच्या भावार्थाची देख घेया तांच्या भावार्थाची देख घेया तांच्या भावार्थाची देख घेया तांच्या नेसनाची देख नाही खाना जेवणाची देख नाही तांच्या भावार्थाची देख घेया भावार्थ कोणाचेर म्हजो भावार्थ कोणाचेर तुमी जाणात तांच्या भावार्थाची देख घेया कित्याक आतां हो भावार्थ कोणाचेर म्हणल्यार आतां मुखली वळ सांगता 8वी वळ जेजू क्रिस्त काल भावार्थ जेजूचेर काली तो भावार्थ जेजूचेर आज तुजो भावार्थ जेजूचेर आनी सदां सर्वदा तुजो भावार्थ देखून हांवें म्हळें सोमी जेजू तोसो काल आज तोसो सदां काळ तोसो आतां आनी सदां सोमी जेजू तोसो काल आज तोसो सदां काळ तोसो आका म्हणटात भावार्थ काल जेजूचेर आजी जेजूचेर फाल्यां जेजूचेर सदां काळ जेजूचेर भावार्थ आनी जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत वडोल बाबा विक्रमानी बरें सांगलां एपडी जेजूच्या एक वर्डांत आसाय कोणें कितें म्हळ्यार तुज्या भावार्थाक कोणीय दंडळोंक तुवें वाट दिवनूच कोणीय तो आसूं कशेंय तो उलोवनी कितले दाखले दिवनी कोणा कोणाची कोडी काडून दी आसलो सुखी दाखोवन दिवं दी आनी काल हें सोमाना तें सोमाना म्हण कितें सांगून दी पूण तुजो भावार्थ जेजूचेर घट्ट जाला जाल्यार तुवें कोणाचें आयकून तुजी वाट तुवें सांडची न्ही भावार्थाची वाट तुवें हांवें आमी सांगची न्ही सांडली तेन्ना काल कोणाचेर आसलो तुजो भावार्थ आज आजा 29 गेलोय आज कोणाचेर तुजो भावार्थ फाल्यां आनी कोणाचें आयकोन आनी खंय येताय कोणाचेर तुजो भावार्थ देखून तो आज सत रायगे भाव म्हयनीन वडोली बाबा विक्रमान काडलें तें उतार तिमोथीचें पयलें पत्र वाचपाक 4 वळी एकतावन मागीर हांगा आयको मेळटलें वेगळें हेच्या पयल्या वचपाक 9वी वळ आयको मेळटली मनीस शेवटीच्या काळार 1 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 1 तावन थोडे मनीस शेवटीच्या काळार आपलो भावार्थ सांडतले आणि पोटकिऱ्या आत्म्यांक आणि देवसराच्या शिकोवण्याक
पाळो दितले पाळो दिते. म्हणून पवित्र आत्मोत्सव आमकां स्पश्ट सांगता. देखो भावा बहिणीनो, तुम्ही तरी सत्राय घेया. हाच्या पयलीं हांवें प्रवाद करून सांगलां, हें वर्स 2021 देवसारान आत्म्यान नाश करचें वर्स. 2020 कोरोनान जायत्यो कुडी नाश केल्यो, पण हे वर्स 2021 हांवें हाच्या पयलीं प्रवाद करून सांगला, परत तुमच्या उडासा काडटा. हे 2021 वर्स देवसार जायत्याचे आत्म्यान नाश करचें वर्स. देखून हांगा कितें बरयलां? थोडे मनीस शेवटीच्या काळार आपलो भावार्थ सांगतले आपलो भावार्थ सांगतले आणि फुडकिऱ्या आत्म्यांक आणि देवसाराच्या शिकवणेक पाळो दितले म्हणून पवित्र आत्मोत्सव आमकां स्पश्ट सांगता. पवित्र आत्मोत्सव आमकां स्पश्ट सांगता. माझे गालात घरां पयल्या पत्रां वचो एक वेळ सोताव नाही का? पवित्र आत्मा आनी कितें तुका म्हाका आमकां उडापें करता एक का? गालात घरां पयल्या पत्रां वचो एक वेळ सोताव. क्रिस्तचे दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्थ्या फाटल्यान तुम्ही धांवतात ते पळोवन इतलीं वर्सां देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखल्यात वयतर वडोले आमी सांगलें, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार. इतलें देवाचें उतर आयकून तुम्ही खरेंच जेजूक वळखला वयतर. आतां ऐका, क्रिस्तचे दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्थ्या फाटल्यान तुम्ही धांवतात ते पळोवन खरेंच तुम्ही भावार्थांत आसून जेजूक वळखून जेचे एकवटांत आसल्या तर आसात तर आनी खंयचे आयकून हांव भोव चड आजा पावता. पुरो आयकतना अज्जा पावता. आनी दुसरीच म्हणली सुवार्थ आसा म्हूण न्हय, दुसरेच म्हणले स्वार्थ आसा म्हणून न्हय, पूण थोडे जाण तुमकां सालवयतात. आमी वर्सान वर्स दिवची, अंगत हांवें दिवची, भावान दिवची शिकोवन काही दुसरी न्हय, दुसरी शिकोवन आसा म्हणून न्हय, सुवार्थ आसा म्हणून न्हय, पूण थोडेच जण तुमकां सालवयतात. सालवयतात आणि क्रिस्ताची सुवार्थ बदलूंक प्रयत्न करनासात. आणि क्रिस्ताची सुवार्थ बदलूंक तयार करनासात. ऐका मुखार. पूण आमीच जावं वा सर्गीतावन आयिल्लो देवदूत जावं आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्थ उगडापी केले सता उगडापी केले मिस्तर तुमच्या मुखार दवरले ते सर्गीचे राज शिवाय कोणी दुसरी एक परगट करीत जाल्यार एक सुवार्थ परगट करीत तर ताचेर शिराप पडो तांचेर देखून कितले तुवें आनी हांवें आमी भावार्थान गट आसा. आतां पाटी हे नवी वळ एब्राहिम पत्रांत अवस्वाद 13 वळ 9 विविध आणि विचित्र शिकवण्यांक विविध आणि विचित्र शिकवण्यांक बुलोवन आडवाटेक गोवा नाकात. पळयांनी आज हांवें सांगलां लॉकडावन वेळार जायते नॉकडावन जाल्यात म्हणल्यार अर्थ ओ बाबा भयणी. आनी एक सत्र हांव तुमकां दिता उक्त्यान. सैतान तुमकां काल तुमच्या मोतीन थंय भीम ओमच्या खातीर तुमकां लिंक धाडटलो. तुमी उक्ते करतल्यात एक आयकतल्यात एक आनी एक आयकतल्यात. तुमकां त्या लिंक दिवन तुमकां तो विंक करतलो. कळ्ळें मग? म्हाका पळयलें मग तुमी? तो तुमकां एक लिंक धाडटलो आनी विंक करतलो म्हळ्यार फटयतलो. देखून हांवें सांगलें फटवून पडा नाकात. पवित्र पुस्तकाची तुमकां जाणवाय आसा जाल्यार पवित्र पुस्तक काडा आनी वाचा. पवित्र आत्मा तुमकां सारकी वाट दाखयतलो. कोणी तुमकां लिंक धाडला जाल्यार तो लिंक उक्तो करच्या पयलेंच पवित्र आत्म्याची ससाय मागा, प्रेरण मागा. पवित्र आत्मा तुमकां पवित्र पुस्तक उगडापें करूंक तुमकां सांगतलो आनी उगडापें करतना संदेश तुमकां थंय मेळटलो. फादर जेरीक फोन करनाकात. कोणाक फोन करा? पवित्र आत्म्याक. स्वताक संपूर्ण स्वताक वन पावच्या पवित्र आत्म्याक तुमी फोन करा आनी तो तुमकां स्वताक वन पायतलो. स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय, नितीच्या सूर्या उजवाड फांकय. स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय, नितीच्या सूर्या उजवाड. खंडीत जावन तो तुका म्हाका आमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो. देखून आज आमी इतलो म्हज्या भावार्थांत गट जाला की तुमी पळयतात. चंचल जायना, कंगाल जायना,
केदिंगस म्हज्या भावार्थान हांव दंडाळोंक ना दंडोळसो ना तितलो घट्ट निट्ट फिट्ट भावार्थ म्हज्या जेजू तें न्ही धर्मांत न्ही सेवाकांत न्ही एका पुस्तकांत न्ही एका जाग्यार न्ही एका कितें म्हणटात आजापांत म्हजो भावार्थ पूण म्हजो भावार्थ कोणातय म्हाका जिवीत दिल्ल्या म्हज्या जेजू तें म्हजी सोडवण केल्ल्या म्हज्या जेजू तें हांव म्हज्या खातीर रगत व्हरून कुसार मरोन सगळीं म्हजी पातकां धुवन काडलेल्या म्हज्या त्या सोम्या सोडवून दारा तें म्हजो भावार्थ देखून आतां इतलें जाणा जाल्ल्या उपरांत आयच्या शुभ वार्तमानांत आमी पळयता संवसारी मनीस आनी देवाचो मनीस संवसारी मनीस हेरोद आवासवर स मार्काचो वांजेल आवासवर स वळ 14 संवसारी मनीस ताच्या पयलें जेजूची सर्गींचे राज संवसारांत हांगासर परगटूंक या राज करूंक या ते हांगा स्थापन करूंक आयिल्ल्या जेजूक पळयतना हेरोद हांगा हालता कित्याक म्हळ्यार संवसारी मनशाक देवाची विज्ञता सरी जापा तोडवंक जायना भाव भयणी कित्याक देवाचें राज हांगासर स्थापन जातना मनशांचें राज हांगासर हालता आनी मनीस कितें जाता घाबरता भियेता मात्र कावजेता मात्र न्ही त्या खातीर तो कितेंय करूंक येता कितेंय करूंक कित्याक तो शाश्वीत गी तेंची तूं वचना ताजें राज ससनाच्या ससनाक गी तेंची तूं वचना आपूण आपूण राजवटकी चलयता हें म्हजें राज ही म्हजी राजवटकी हें म्हजें सिंहासन ससनाच्या ससना उरता गी जाल्यार मनीस चिंतेना देखून हांगा एक बरो एक आमकां अवकाश आसा तूं संवसारी मनीस गी या देवाचो मनीस गी म्हणल्यार तुकाच चिंतून पळोवंक ऐका मार्काचो वांजेल आनी आवासवर 6 वळ 14 वेगळी वाचून इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यान गाजतलें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोद रायाच्या कानांत पडली जेजूचें नांव गाजतालें राय कोण ताचें नांव गाजनातलें जेजूचें नांव गाजतालें बरें करून गेल्ल्या जेजूचें नांव गाजतालें सगळ्यांक बरें पोंजोवन दिलें जेजूचें नांव गाजतालें पूण हांगा स्वार्थी हेरोदाचें नांव गाजनातलें थोडे म्हणटाले स्नान दोतोर जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला देखून हें अशें करूंक शकता जाल्यार कित्याक करूंक शकता असले अजापां विज्ञता असरी अद्भुतां कित्याक करता म्हणटाना थोडे म्हणटले स्नान दोतोर जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला देखूनच असर्या करचो ह्यो पदवे ताचे थंय जिवो जाल्यात वता येयला स्नान जाता जुवंत आयला कित्याक जुवांक कित्याक आयला म्हणून मागीर कळटलें कित्याक जुवांक लागाड काडलो वो मेल्यार परतून आयला म्हणून हेरोद भियेला थोड्यान म्हणचे ना मेल्ल्या उपरांत तुका दाखयता म्हणून तुजी गोमटी चीट दिता म्हणून सांगून मेल्ले आसात मू तुमकां मागीर जीव सोडटात ते सांगलां ताणें येवन धरतात दुसरेच कोणेय सांगलां जाल्यार रे सांगलो येवचो ना पूण दुसरें न्हू बरो अवकाश जालो कित्याक सैतानाक इडे मेळ्ळें एकल्यान सांगून गेला देखून म्हाका ताची गोमटी चीट दिवंक एक अवकाश मेळ्ळो म्हणून येवन चीट दितात तुका न्हिदोंक सोडिना न्हिदल्यार तुजी गोमटी चीट दिता हांगा भियेला हेरोद देखून वो जायचे जुवां बाबतींत तुमी चिंतात आनी हेर थोडे तो एलिया म्हणटाले ना थोडे म्हणटाले हाका इल्ली काले म्हणटा बुजोवन दिवंक ना ना जुवां बाबतींत न्ही तो न्ही तो तशें करचो न्ही एलिया आनी थोडे तो एक प्रवादी ना कोणी एकलो मेल्लो प्रवादी परतून आयला आदल्या काळाच्या प्रवादे बरी एकलो म्हणटाले पूण हेरोद जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापलो जुवांव आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणटालो चित्त म्हळ्यार आनी अन्याय केला न्ही आनी जीव काडयला न्ही देखून हाका भिरांत कोणाची आतां म्हाका जीव आसतना म्हाका जाय तशें जिवंक सोडून आतां मेल्ल्या उपरांत दिवो म्हाका सोडिना म्हणून देखूनच तुज्या म्हणजे आमच्या पातकाची खान तो न्ही कोणाकी आमी काय लागाड काडला जावं पुरो कोणाकी आमी आमच्या काय म्हणटात आमच्या जिविताच्या वाटेर तांकां पयस केला जावं पुरो पूण कांतोनी तुका सोडटाय तुज्या पाताक तुका सोडटाय तुज्या त्या पाताक तुज्या दारार बोडेत आसता हांगा तशेंच जालें हेरोदाक ताका तो दुबाव आसा हांवें जीव काडिल्लो हांवें शीस कापुल्लो वत्तू जायचे म्हणून हेरोद चिंता आनी ताच्या उपरांत ताणें कितें केल्लें म्हणल्या भशेन ती स्टोरी म्हळ्यार जाल्लें घडीत ऐका हेरोदिनस जण दाण जुवांक धरयलो आनी कैदी करून ताका बंदेन घाल्लो आपल्या भावा फिलिपाच्या बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण आपणा जाय तशें जियोंक वो देवाचो मनीस सोडिनातलो आपणाची खुशी करूंक वो देवाचो मनीस सोडिनातलो अडकळ हेरोद राय जावन म्हजे कारभार म्हजो अधिकार म्हजी राजवटकी म्हजी पदवी म्हणून चिंतून जाय जाल्ल्या भशेन हांव जियोंक कुशे व्हरता जाल्यार एकलो म्हाका अडकळ
मनीस तशें चिंत पुरो पूण देव एकल्याक ना आनी एकल्याक धाडटा. हेरोदाच्या काळार जुआं बाप्तिस्ता धाडलो आनी आतांच्या काळार ताका जाय जाल्ल्यांक तो धाडटा. देखून फातका विशयांत आमी थोडे फावटी शिकोवन दितना थोड्यांक आयकोंक नाका आनी देव सर म्हणटा थंय गेल्यार तूं थंय गेल्यार. पूण हांगा पळय आयका सा हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो पूण तुज्या भावाच्या बायलेक तुवें दोवन घेवचें सारकें न्हय. कितें सारकें न्ही म्हणल्यार शांतसान सांगलें. जुआं बाप्तिस्ता हेरोदीक सांगलें तुज्या भावाच्या बायलेक तुवें दोवन घेवचें सारकें न्हय म्हूण सांगलें. जुवान ताका सांगलें. जुआन सांगलें हेरोदाक वय म्हूण दिसल्यार हिका तोडूंक जायना. आनी सांगलां न्ही बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर आर विमेन देर इज अ वुमन म्हणून. हर एका जैत्यवंत हर एका कितें म्हणटात ग्रेस्त दादल्या फाटल्यान एक बायल आसा म्हणून. यशस्वी ग्रेस्त न्ही यशस्वी दादल्या फाटल्यान एक बायल आसा म्हणून. बिकॉज विमेन डोंट गो आफ्टर अनसक्सेसफूल मॅन. आनी वो राय देखून रायाची पोतीन जावची कोणाक नाका. रायाक ती सूख म्हूण दिसल्या रे. राणयेक रायाच्या पासलेंत रायाच्या सिंहासनाच्या बगलेंत रायाच्या त्या रावल्यारांत रावचें बाग चुकता न्ही. मोसरिका हेरोदियासाक मोसोर मात्र न्ही राग मात्र न्ही हगे मात्र न्ही पारीक पोवन घेवंक राखोन आसा ती. कोणाचेर? जुआं बाप्तिस्ताचेर. देखून हेरोदियस जुआंचेर द्वेश दवरनासली. पळय द्वेश कोणाक? हेरोदीक न्ही हेरोदियासाक. देखून साबार पोटी देवाचे उतार दिवन तुमची खुशी करूंक आमी सोडीन हाडल्या वेळार तुमकां द्वेश तुमकां राग तुमकां एक कितें म्हणटात हंकार गर्व शिवकतांब तुमकां न्ही संवसारी मनशां. पूण देवाचे उतार स्विकार केल्ल्यांक पाळटेल्यांक ससनाचें सूख सर्गीचें रास देवाचो आशिर्वाद हेरोदियासाक ताजेर द्वेश जाल्लो आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. देखून कोणी तुका अडकळ जाल्यार त्या मनशाक तेला काडल्यार जालें न्ही. तुजी वाट सली जाली न्ही उक्ती जाली न्ही वैगी. संवसारी वाट उक्ती जाल्यार सर्गीची वाट बंद. ससनाच्या ससनाक आनी ही संवसारी वाट कितले दीस. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही 80 वर्साच्या दादल्या लागीं 25 वर्सांची चली काजार जाली. कोणी विचारलें क्यों उनसे शादी किया क्या देख के शादी किया. 25 वर्सांची चली 80 वर्सांच्या म्हाताऱ्या कडेन काजार जाता. एकल्यान विचारलें क्यों शादी किया उनसे बुड्ढे से क्या देख कर शादी किया. आनी म्हळें कितें उनका इनकम और उसका इनकम देख के और दिन कम. क्या देख के शादी किया? उनका दिन कम और इनकम. संवसारी मनीस तेंच पळयता. उनका दिन कितले दीस आसा म्हातारो और उनका मेल्यार कोणाचें जाता ताजें आस्त. पळय न्ही तुमी तशें सोदा ग्रेस्त म्हातारे आसल्यार संवसारी मनशाची चिंता हेरोदियासाची चिंता तेंच आसलें. राया सांगता वो म्हाका म्हजें जिवंक सोडिना ताका जीश मारूंक ती सोदताली. पूण तिका हें साध्य जालें ना. पूण तिका अधिकार आसा. ती दोन कान बायल तिका साध्य जालें ना. कित्याक जुआंव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हणून ओळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपाय गडानाशें राखतलो. आनी सत नीत भाव भयणी कोण सत उलयता नीत उलयता तुका ती कांतयता जाल्यार खंडीत जावन तुका एक भिरांत उप जाता. वो आसता म्हणसर म्हाका जाय जाल्यार बरें जिवंक जायना सोडिना न्ही. तसलेच भिरांत हेरोदीक आसली. तो एक नितीवंत मनीस देव भिरांतीचो मनीस म्हणून एक भिरांत ताका आसली. साबार फावटी जुआंवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें. पळय न्ही कांतवणी आसली ताका सारकें न्ही जुआं सांगचें सारकें देवाची नीत हांवें पाळीच जाय. पूण हांगा एक बायल आसा ती म्हाका पाळूंक सोडिना.
ताका समाधान भोगतलें तरी पूण ताका तो खुशयेन आयकतलो. क्रमेन हेरोदियसाक एका बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. पळय न्ही मनीस राखून रावता संदर्भाक. एक दीस ना एक दीस म्हाका संदर्भ मेळटलो म्हणून न्ही. आतां तूं व्हड जालें कितें, हांव ल्हान जालें कितें, एक दीस तूं म्हातारो जाल्यार हांव व्हड जातलो तें पळयता शिकयता हांव म्हणून न्ही. संदर्भ सोदता आमी. साहित्य जाणांक लागाड काडून की लोक संदर्भ सोदतात. साहित्य जाणांक कितें म्हणटात तांचे खाम नाश करून की संदर्भ सोदतात. वेट अँड वॉच म्हणटा आमी. म्हळ्यार बरे सत्राय कितें नदर दवरणी आसात, वॉच करणी आसात आनी संदर्भ पळोवनी आसात, 8 पांय दिवंक सोदूनी आसात. तांची कुयुक्त्यो देव मात्र जाणा. बायलान पळयतना वडोल भावान सांगलें न्ही मेकअप घाल्ल्या मनशाची तर वळख तरी येत, भितर मेकअप घाल्ल्याची वळख देखून हांवें कितले फावटी सांगलां तुमकां, कितलो मनीस आसा ह्या संवसारांत, तितली मोनां आसात, तितली चिंतपां आसात. देखून पुराय मिस्तर म्हाका सर्गीच्या राजाचे उगडापे जाल्यात. पूण ह्या मनशाच्या मोनांत पळय एक एकल्याची एक चिंता, ते मात म्हाका अजून उगडाप जावंक ना. मनीस कितें कितें चिंता. देखून वडोल भाव विक्रम बरें सांगलें, ವೇಷಧಾರಿಯನ್ನು ಗುರುತಿಸಬಹುದು, ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ವೇಷಧಾರಿಯಾಗಿ ಜೀವಿಸುವವನನ್ನು ಗುರುತಿಸಲು ಆಗುವುದಿಲ್ಲ म्हणून. ते सारकें सांगलें ताणें. आनी हेरोदियस त्या कास्ताची गुटमळ गुटमळ करनासा, मान्य करनासा, राग कोण आसा हाका कसो काडचो गी म्हणून. आनी हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रीक, सेनाधिपतीक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियसाची धूव जेवणासलांत येवन नासल्या धूव आनी मेसवाली रायाक ऐका मुखार. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. कोणाक मानवाली? देवाक मानवंक ना. तुमचो नाच मनशाक मानवाता, तुमचे फॅशन मनशाक मानवाता, तुमचे गायांनी मनशाक मानवाता, तुमचे सगळें जिवन मनशाक मानवाता. हांगा हेरोदियसाच्या दुवे बरी. आनी मनीस तुमकां कितें शाबासकी दिता, ताळयो भेटता, वा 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 म्हणटा, शाबास म्हणटा, कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा, वयर दवरता. रायाकी मानवाली आनी आयल्या सैऱ्यांकी मानवाली. तवळ रायान त्या चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हज्या लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्मान सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटो मागशी. इतली मानवाली की निंगी थोडे फावटी आमकां निंगी तुमी पळयतात न्ही, थोडे नोटूच घालतात, नोटाचे जेलत घालतात नाचतेल्यांक. तुमी पळोवना न्ही स्टेजीचेर, आनी थोडे नोटूच उडयतात अट्टी अट्टी घालून. तशें हांगा हेरोदियसाच्या दुवेकी तसोच तो सन्मान जाता. म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटो मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. बाबा संवसारी रितीन तूं आनी आमी मानवंक सोदता तर पळया निंगी जावं परो थोड्यांक मानवाता पूण जायत्यांक आमी वायट करता. एका मनशाक मानवाच्या खातीर कितल्यांक आमी वायट करता, अन्याय करता, अनिता धरता. आनी देवा मुखार आमकां खंडीत जावन लेख दिवंक पडटलें. देखून कितले फावटी सांगलां गलात घरां पयल्या पत्रांत सा पावल म्हणटा न्ही वरी 1:10 गलेशियन चॅप्टर 1:10 कोणाक मानवा जाय. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत कोणाक मानवंक पळयता तुमी चिंता दिसता. मनशाक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी हांगा पळया न्ही हेरोदियसाची धूव हेरोदाक आनी आयल्या सैऱ्यांक मानवाली. पूण हांगा सा पावल म्हणटा हांव कोणा मानवंक सोदता, हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हण तुमी चिंता. न्ही हेरोदियसाची दुवे बरी कांय शाबासकी जोडूंक चिंता की तो. आनी की हांव मनशाक मानवंक सोदता जाल्यार तर मनशाक मानवंक सोदता तर हांव क्रिस्तचो सेवक न्ही. हांव क्रिस्तचो सेवक न्ही. पळया न्ही हांगा दोनी दाखले आसात. हांगा रायाक मानवची, सैऱ्यांक मानवची एक गडीत. हांगा सा पावल म्हणटा देवाक मानवची जिवीत. देखून तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत देवाक मानवाचें जिवीत जायचें न्ही मनशांक. जावं पळय मनीस तुका वयर दवरिना आसो न्ही, मनीस तुका वयर व्हरता तो तुका सकलात व्हरता पोंडाक. कोण वयर व्हरता तुका आनी म्हाका आमकां हें मोतीन दवरल्या पुरो. कितले मनशांक कितलेंय वयर दवरल्या रे, मनशान तुका व्हरचें पोंडाकत. पूण देवाक वयर दवरल्यार देव व्हरता तुका आनीक वयर. एक चिंता पुरो ल्हानशें. आनी मुखार तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान दोतर जो आमचे शीस विचार. संद्रप मेळ्ळो तो तिका. संद्रप मेळ्ळो कित्याक भास दिल्या
सगळा सोयऱ्या मुखार ताणें सोपूत घातला. म्हज्या आस्तीचो अर्द वांटो न्ही, म्हज्या राज्याचो अर्द वांटो मागशी तरी हांव दिता म्हणा. तिणें राज्य मागोना, अर्द वांटो मागोना, आवय कडेन विचारून कितें मागलें? स्नान दोतोर जुवांचे शीस विचार. शीस तकली शिरस्त्रान. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन तुवें म्हाका आतांच एक तपकान स्नान दोतोर जुवांचे शीस दी जय म्हणून राया लागीं मागे लागली. हे आयकून राय कंतेश्ट जालो. थोडे फावटी आमी बस दिता, चिंती नासतना बस दिता. रायांनी चिंती नासतना बस दिली. तो कंतीस जालो म्हणटा, ताका खुशी नातली. बंदन घाला वय, पूण ताका ताजी शीस कापोवंक, ताका तकली कापोवंक रायाक खुशी नातली. तो कंतिश्ट जालो. पूण आपणे गल्ल्या सोपोताक लागून पळया न्ही जायते फावटी आमी सोपोत घालता, आमी प्रॉमीस करता न्ही, आमी बस दिता. ती बस बालचे खातीर आमकां वायट करचें पडटा. देखून वडोली काडलां तें माथेवाचो वांजेला वसवर 5 वर्स 30 आनी 7 मॅथ्यू 5:37. येस ऑर नो, तुवें बस दिताना पळय कशी दिजे म्हणलें आयका. तुमचे उलोवणे जायजे, तुमचे उलोवणे जायजे, वय वा नाही, वय वा नाही. हाचे प्रसडीत कितेंय असल्यार तो देवसरात आमी चिंती नासतना बस दिता, मागीर आमी सुरसुरता. हेरोदा बरी. तो कंटिश्ट जालो, पूण ताणें एक सोपूत घाल्लो देखून, ताणें बस दिल्ली देखून ताणें कितें पूण आपणे गल्ल्या सोपोताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या उजीर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्ले उतार मोडोवंक ताणें खुशी वेली ना. देखून तक्षणच ताणें एक पार्यागराक जुवांचे शीस हाडी म्हणून फरमान दिवन धाडलो. जायते फावटी आमी तुमकां शिकोवन दितना सांगलां, सोपूत घाली नाकात, कोणाक प्रॉमीस करी नाकात, बस दिनाकात, आंगवण घाली नाकात. कित्याक असली परिस्थिती, कसली परिस्थिती येता म्हणाले हेरोदी कसली परिस्थिती आयली न्ही. आमच्या दुसऱ्यान तुवें आसा न्ही, ताणें बस दिली देखून निमाणें आसलें पुरें वचून वचून ताच्या बायलेक दिचें पडलें न्ही. 5 जाणांक तांकां भावांक. देखून आज आमी भाव भयणीनो थोडे फावटी ताका आका खुश करूंक आमी बस दिता. यान उरले यान बुडाय, हांव सोडीन, हांव आसा तुज्या सांगात, जीव दिवंक तयार. मागीर ती परिस्थिती येवंक पुरो, तुवें जीव दिचेच पडात. देखून हांगासर देवाचे उतार सांगता. ताणें बस दिल्ली देखून सैऱ्या मुखार तो लजेक पडटा देखून ताणें कितें केलें, शीस कापयलें आनी ताणें बंदीत वचून जुवांचे शीस कापले आनी ते एक तपकांत घालून चलयेक आण दिलें. चलयेन ते व्हरून आपल्या आवयक दिले. ही खबर आयकून जुवांचे शीस आयले आनी तांणी ताची कूड ओरणी केपेली. पण संवसारी मनशान देवाच्या मनशाक नाश केलो. पण देवाक नाश करून जाता? देवाची योजना नाश करून जाता? सांगा. संवसारी मनीस आज जावं पुरो देवाचें राज प्रगट करतल्यांक या प्रवाद्यांक या धर्मदूतांक जेजूच्या काळार जालां. जेजूकच जालां तें. वडोल बाबा विक्रमान बरें सांगलां न्ही, दुडवा खातीर जेजूक विक्रीत केलो न्ही, पयशां खातीर ह्या 11 जाणां भावांनी जुजेक विक्रीत केलो. पण निमाणे तांकां सोडवून मेळ्ळें कोण आतां? जुजेच्या भावांक आदार मेळ्ळो कोण आतां? इजिप्तांत. आतां जेजूक नाश करून उरले जुदेवांकी जिवीत मेळ्ळें कोण आतां? आज भाव भयणी असल्यो मान्य म्हणटा योजना घालूंक वचनाका. संवसारी मनशांक कितें वयर दवरन तांच्या वडविकायेक तांच्या शाबासकेक ताका मानता तें करूंक वचनाका. इवन एट द कॉस्ट ऑफ युअर लायफ म्हणटा आमी. कित्याक तुका तुज्या जिवाचो त्याग करूंक पडल्या रे. सोम्याक विश्वासी राव, देवाक विश्वासी राव, सताक विश्वासी राव, तुज्या भावार्थाक तूं विश्वासी राव. कसली परिस्थिती येवन ती क्षणीक, ती तात्कालीक, पूण सदां काळ उरतात आसली, बालतात आसली, जिनी जावन आसा सर्गीच्या राजांत. देवाक मानवाची सेवा केल्ल्यांक ती तयार आसा. मात देवान ती बसयल्या. देखून जे कितें देवाक मानव आतां तेंच करूंक आमी खुशी वरया आनी देवाच्या सेवेंत आमकांच आमी समर्पीत केलां तर सदांच आमी ताका विश्वासी रावया. इश्ट कृपा देव तुका आनी म्हाका आमकां सोम्याची सेवा करतले हर एकल्याक फाव करून दी म्हणून मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. बापा
म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकेपच बचावा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. भो मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजूक आमचो समी सोडवून दार म्हणून आमी वळखून घेतला देखून सदांच विश्वासपणी तुजी सेवा करूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जें कितें तुका मानता तें सगळें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपाक दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमच्या उदारण तांणी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण तांणी उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरा सुसूक वेच्या दितांनी उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पदकाचें मुक्साने मेळच्याक तुमच्या पसोतान समेज मनशां पसोतें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुन्हा जिवंतपण असो मी भक्तीपण उडास करता. हो जिवीत असो म्हणजे सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवान धर्म वळखल्या बावार्थ सोय आमचो बावार्थ घट कर कर त्या सेकवडान आमी जे कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो धरून कर मेल्या आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या सुमेस्त तांकां तुजें तें परजळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. कोवा मर्या देवाची म्हाका सांगाती बगेन धर्मता आनी सर्व कळें तुका मानवलें आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सुम्या सोडूंदराच्या आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका पण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले दुडवाच्या आशेंतले तशेंच मारेकार केस्त्याच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोंसणीकाय आनी तशेंच खुशालकाय आनी लानवीकाय तूं आमकां दी. सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजे ताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वता. ती आमच्या जरत्यांनी केस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शिडी संवसाराचें तशेंच आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचे म्हाका फावना पण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त जी कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हजो आदार, जेजू म्हजो दातार, एकलोच म्हजो रचना सगळ्या संवसारान. जेजू म्हजो आदार, जेजू म्हजो दातार, एकलोच म्हजो रचना सगळ्या संवसारान. ताका जाणा जाया, ताका लागीं सरा, ताचो पाटलाव करा, ताचो मोग करा. ताका जाणा जाया, ताका लागीं सरा, ताचो पाटलाव करा, ताचो मोग करा. प्रार्थुया. वरती दादोस काय बापा तुवें आमकां दिल्या जेजू तें जिवीत जोड दिवन ताका सत म्हणटले सो नास जायना जावच्याक बगा ससान जिवीत ताचे सवय ताचे मुखांतर आमी आपणावच्याक तुजे उतार आमी सत मानून भावार्थान जिवंक आनी त्यात सताच्या वाटेन चलोवन बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आयलेल्यांचेर येवंक खुशी वाडटल्यांचेर आनी तशेंच कोणाच्यो गरजो घेवन तुमी आयल्यात त्या सर गरजांचेर हे देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार